आमी 100% क्लॅरिफिकेशन ताका दिवपाक जाय तितकें दिलां. कॅग रिपोर्टान मेन गजाल जी सांगल्या म्हणजे मेन जो लॉस जो दाखयला फ्रॉम 2014 टू टील डेट इट इज अ 7.59 crores म्हटला स्पीकर सर. स्पीकर सर मेनली इट इज अ नॅशनल लॉस विच इज अन कॅग रिपोर्टाच्या प्रमाणे म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या एक्सायज पॉलिसीन इट इज अ वेस्टेज लॉस वो नाशिल्लो आनी तो कन्सिडर्ड केल्या उपरांत जाता हो मेजर लॉस ह्या हितूर दाखयल्लो आसा. आमी प्रत्येक क्लॅरिफिकेशन जे आसा एनफोर्समेंट सेल घातला बाकीच्यो ज्यांच्यो ट्रान्सफर्स करपाक जाय केला. इट इज नॉट दॅट वी हॅड डन द एनफोर्समेंट सेल इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट हें सगळें करून आमी क्लॅरिफाय केला आनी हुवेवर म्हणजे 4 ट्रान्सफर म्हणून आमी बाकीच्यो सगळ्यो ट्रान्सफरी जी आसा रिलेटेड त्यो सगळ्यो केल्ल्यो आसा. आनी कंपॅरिजन टू दॅट आमी जर पळयता आसत जाल्यार एक्सायज रेव्हेन्यू कलेक्शन वीच इज इनक्रीज्ड बाय दीस इयर वीच इज एन 10.46% आमचो इनक्रीजूय जाल्लो आसा. 10% इनक्रीज जाला पण ह्या लॅप्सीस जाल्ले तेजे एक्शन कांय घेवना. स्पीकर सर हांवें ताका कंप्लीटली एनेक्शर दिला म्हणजे ताणें जो आन्सर केला त्या प्रमाणे 4 एनेक्शरांतल्यान जर तो वचत जाल्यार आमी कितें एक्शन घेतल्या म्हणजे कॅग रिपोर्टाची कॉपी आय हॅड ऑल्सो गॉन थ्रू इन डिटेल थ्रू द कॅग रिपोर्ट आनी ताजेर कितें एक्शन घेतल्या पळय न्ही ताजी डिटेलान तुका दिल्या. ताज्या व्यतिरिक्त जर कितें आसत जाल्यार तूं विचारूं येता. स्पीकर सर माय डिपार्टमेंट इज दॅट मच सिरियस अबाउट दीस बिकॉज म्हणजे आमी टोटल रेव्हेन्यू जो कलेक्शन करता पळय न्ही इट इज एक्चुअली स्पीकर सर आमी 10% ऑफ द टोटल टॅक्स रेव्हेन्यू कलेक्शनाचे आमी 10% एक्सायजांतल्यान आमी रेव्हेन्यू कलेक्ट करता आनी म्हणूनच कॅग रिपोर्टान घेतल्या उपरांत A to Z आमी तेजेर कारवाई सुरवात केल्ली आसा. एक्शन घेतलं तर नॉर्मल ट्रान्सफर केला तेच केला काय पनिशमेंट स्पीकर सर इट नॉट डिपेंड नॉर्मल ओनली हे ट्रान्सफर जाले नॉर्मल प्रोसिजर. स्पीकर सर इट नॉट डिपेंड ओनली ऑन द ट्रान्सफर्स. आमी स्पीकर सर आमचो इंटरनल ऑडिटींग सुरू केल्या उपरांत म्हणजे जे म्हणजे पेडण्याच्या विशयाचेर जे उलयता आमचो इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट जाल्या उपरांतूच आमी ऑटोमॅटिकली तेजेर एक्शनूय घेतलं स्पीकर सर. आमचे डिपार्टमेंट इटसेल्फ इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट केला आनी घेतला. Question, second main question. Another corrective action was the formation of audit cell which were missing as per CAG dated 7 December 2022, 8 May 2023, 23 June 2023. What are the reports of audit cell and internal audit cell appointed and how much progress they have made? स्पीकर सर इंटरनल ऑडिट सेल आमी अपॉइंट केला. इंटरनल ऑडिट सेलान जितक्यो क्वेरीज काडल्या त्यो आमी क्लॅरिफाय केल्ल्यो आसा कॅग रिपोर्टा प्रमाणे आनी ताजो स्पेसिफिकली जर आसत म्हणजे खंयच्या हेजेर तो हे करपाक सोदता ता तेणें सांगचें. कारण ऑडिट सेल केल्या उपरांत आमी एनफोर्समेंट केला इवन दो म्हणजे दोज वर द नॉट पेड तेंच्या कडल्यान आमी पेड करूनय घेतले. हांव म्हणटा म्हणजे फॉर एग्जाम्पल इफ इज सेईंग ऑल टुगेदर देर आर द 9 casinos who had not paid the additional fees. फ्रॉम दॅट 5 जाणांनी पेड केली, 4 जाणांनी डिस्प्यूट रेज केला पण कोणाकूच आमी एकट्याकूय सोडचे ना. परत एकदा स्पीकर सर सांगता ईच एंड एवरी तेंच्या कडल्यान आमी जे आसा फीस आनी आमचे बाकीच्यो सगळ्यो चार्जीस जे आसा दॅट वी आर कलेक्टींग. थर्ड क्वेश्चन 10 July 2023 हांवें एक LEQ घायलो आनी तेज फाटल्यान एक्सायज डिपार्टमेंटान 5 सर्क्युलर काडले. 5 सेम डे काडले. एक काडला तो कलेक्शन ऑफ फायन, surcharges are for keeping their premises open on closed days. Third, non-renewal of licenses. Fourth, collecting license fees from the casinos. And fifth, wrong categorization of hotels. Speaker sir, हे major lapses काढले ते पण CAG काढले ते पण त्याचे कांयच एक्शन घेवन ना. पण आमचे जेन्ना क्वेश्चन तेज फाटल्यान एकूच दिसा 5 सर्क्युलर काडले. स्पीकर सर पळय तो म्हणटा आनी आपल्या क्वेश्चना उपरांत काडल्या अशें न्ही. कॅग रिपोर्टा उपरांत काडल्या आमी मान्य करता. कॅग रिपोर्टान जे लॅप्सीस आमच्या डिपार्टमेंटाचे काही फ्लॅग केले ताज्या उपरांत आमी सगळे सर्क्युलर जे आसा इश्यू केल्या आनी म्हणून तर सांगता आवर डिपार्टमेंट इज सिरियस. आनी स्पीकर सर 22-23 आमचो 33% रेव्हेन्यू इनक्रीज जाल्लो आसा. आमच्या डिपार्टमेंटाचो टोटल ऑल टुगेदर 33% रेव्हेन्यू इनक्रीज केला. CAG रिपोर्ट येयलो म्हणटा काडूं ना तेवढं. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर कॅग रिपोर्टान आमचे एक्सायज डिपार्टमेंटाचे कॅट आउट ऑफ द बॅग काडलें अशें आमकां दिसता. आमी ओपोजिशन तांणी म्हणलां शॉर्ट लेवी म्हणून मुख्यमंत्रीन ताका नवें नांव दिलां नोशनल लॉस म्हणून. जेन्ना स्पीकर सर BJP ओपोजिशनान आशिल्ली आनी पार्लमेंटान बोवाळ मारताली प्रश्न स्पीकर सर एक मिनिट
तुम्ही रोकडा आपूच जावना नाही, नाही. सुशेगाद. हांव आपूच जेन्ना जायना. ना स्पीकर सर एक मिनिट प्रश्न जेन्ना आमी म्हणटात शाची scam, related आमी आसपाक म्हणटात जाय. स्कॅम सरकार म्हणटा ताका नोशनल लॉस. आतां नोशनल लॉस कितलो 7.59 crores आनी हे नोशनल लॉस खातीर 4 रिकमेंडेशनां दिल्या स्पीकर सर. गव्हर्मेंटान कितें कितें करचें स्टँडर्ड्स ऑफ मिनिमम प्रोडक्शन हें करचें कॅटेगरायझेशन ऑफ हॉटेल्स करचें इन्स्पेक्शन ऑफ डिस्टिलरीज करचें आनी एक मेन दिलां the commissioner may initiate action against functioning of retail or wholesale liquor outlets without valid licenses, levy surcharge on retail outlets having foreign liquor license, ensure submission of EVCs, excise verification certificate, by the units and monitor the progress of recoveries pointed out by the audit. Speaker sir, माझो pointed question असो आहा, कितलो amount recover केला हो national लॉसांतलो? हे 4 रिकमेंडेशना खातीर सरकाराची उत्तर कितें आहा परफॉर्मन्स ऑडिटान आनी हे जर पयशे रिकवर करूंक ना जाल्यार ते केन्ना करतले आनी कित्याक करूंक ना? स्पीकर सर त्यांनी पयलो जो सांगलो लायसन्स रिन्यूवल करूंक ना म्हणून जो लॉस जालो ताजेर हांव उत्तर दिता. तेजेर सांगता स्पीकर सर नो डावट आमचे म्हणटा तशें एक तर एका वर्सान लायसन्स रिन्यूवल करचें नाल्यार 5 वर्सांनी करचें हें म्हटल्यार आतां तर आमी कंटिन्युअसली ऑनलायन 5 वर्सांक लायसन्स रिन्यूवल वांगडाच घेवचें म्हटलां. स्पीकर सर म्हाका खबर आसा थोडे जाण लायसन्स रिन्यूवल करिनासतरी आपलो बिझनेस हो कंटिन्यू करतालो बट तरी सुद्दां स्पीकर सर एक आसा लायसन्स जर रिन्यूवल केलें ना एका वर्सान सुद्दां जर तो आमच्या कडेन आयलो जाल्यार वी आर चार्जींग देम 2% पर मंथ रेट ऑफ इंट्रस्ट म्हणून सामके 24% आमी रेट ऑफ इंट्रस्ट तेजेर एका वर्सान तो लायसन्स रिन्यूवल करता तेन्नाय लायता कारण कोणूय जर लायसन्स तेजे लॅप्सीस उरले जाल्यार 24% आमी टॅक्स लायता. दॅट इज वन थिंग बट लायसन्स रिन्यूवल करूंक ना म्हणून आमकां वॅट येवपाचो बंद जायना. आमकां वॅट जो आसा हो कंटिन्युअसली स्पीकर सर आमी तेजे कडल्यान कलेक्ट करतात. एक तर आमी तेजे डायरेक्टली बंद केले लायसन्स रिन्यूवल करूंक ना म्हणून जाल्यार स्पीकर सर आमकां मॅन्युफॅक्चर जे मॅन्युफॅक्चर करता तो वॅटूय आमकां येवचो ना. त्या खातीर आमी खंयचेच लायसन्स जे आसा त्या शिवाय रिन्यूवल करिनासतना ताका इन फ्युचरूय करचेच पडटा. दॅट इज वन. दुसरें ताणें जें म्हटलें की कॅसिनोजचेर 9 जाणांचे कॅगान काडलेले भितरले हांवें सांगलां तशें 5 जाणां कडल्यान आमी वीथ इंट्रस्ट आमी घेतले 4 जाणांनी इंट्रस्टाचेर ऑब्जेक्शन केलां पण आमी 4 जाणांचो वीथ इंट्रस्ट जे आसा हें कलेक्शन करतले स्पीकर सर. स्पीकर सर खूब ना एक मिनिट 3 सप्लिमेंटरी आसता क्लब्ड क्वेश्चन हो. स्पीकर सर सोऱ्याचें दुकान गोंयांत सगळ्याक आसता हॉटेलाच्या भायर आसता सगळ्या कडेन आसता. स्पीकर सर आनी सोऱ्याची दुकानां चलयता कोण? मायनॉरिटी कम्युनिटींतले लोक आनी हिंदू बहुजन समाज हे चलयतात धंदे बेजिकली. स्पीकर सर आतां आमकां अशें कळ्ळां की मोपा एक लायसन्स दिवंक सोदता मोपा एअरपोर्टाचेर एरायवल आनी डिपार्चराचेर लावंजाचेर. स्पीकर सर हाजेर अशें एक सारांश काडूं येता की मोपान फक्त दाबोलीत न्हिदोवंक ना हो धंदोय आहा तो न्हिदोवपाक लागलो. सो हांव मागतां स्पिकरा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन एक स्पेसिफीक आन्सर whether government intends to give a liquor license at Mopa airport. If yes, why are you dancing to the tunes of GMR so much? And because they have already taken our international flights from Daboli to Mopa. थंय जर तुवें ते धंदो हाडलो स्पीकर सर येतना लोक सोरो घेवन येतले आनी वतना सोरो घेवन वतले गोंयचो धंदो सोरेकारांचो न्हिदतलो. सो ताजे खातीर सरकारान म्हाका क्लॅरिफिकेशन दिवचें. स्पीकर सर विजय फॉरेनूय ट्रॅव्हल करता आनी इंडियनूय खूब ट्रॅव्हल करता वेगवेगळ्या एअरपोर्टा वयल्यान आनी ताका खबर आसा की सगळ्या एअरपोर्टांचेर म्हाका दिसता रिटेल शॉप्स अवेलेबल आसा. खंयसरूच रिटेल शॉप ना अशें ना. त्या खातीर एअरपोर्ट म्हटलो काय रिटेल शॉप थंयसर येतात स्पीकर सर. आतां हे रिटेल शॉप्स एखाद्या जर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर जर मागले आसत जाल्यार रिटेल शॉप दिवपाक कांयच हरकत ना. जे रुटीनली प्रॅक्टीस म्हणून सगळी कडेन एअरपोर्टाचेर 100% एअरपोर्टांचेर आसा म्हाका दिसता स्पीकर सर. त्या खातीर मोपा येता त्या गोंयकाराक दी मरे गोंयकाराक दी गोंयकाराक दी. दॅट इज अ पॉलिसी डिसिजन स्पीकर. हे पॉलिसी डिसिजन जावंकूच जाय स्पीकर सर. हो धंदो भायर वचपा येना आतां. आतां हांव थर्ड सप्लिमेंट सर आमी हो धंदो केन्नाच भायर तो जे सांगता पळय न्ही मागीर म्हणटलो बहुजनाचो कैवारी आपुणूच म्हणटलो. अरे कैवारीचो इशू ह्या सरकाराक खरी खबर काय न्ही खरी खबर काय न्ही कोण चलयता. मायनॉरिटीचेय पडलेले आसा आनी बहुजनाचेय पडलेले आसा. हांव त्या खातीर मुद्दाम सांगता की आपुणूच दाखोवचें न्ही म्हणजे मागीर कशें आहा तेच्या कडेन पळयता आसतना आपुणूच मायनॉरिटी आनी बहुजनाचो कैवारी म्हणटा तो. तशें ना स्पीकर सर. आमकां आमच्या सरकाराक सगळ्यांचें पडलेलें आसा म्हणजे बहुजनांचेय पडलेले आसा मायनॉरिटीचेय पडलेले आसा. आमचें सरकार सगळ्यांची काळजी घेता म्हणून सांगता आमी सगळ्यांची काळजी घेवनूच वॉट एवर डिसिजन वॉट्स टू टेक वील टेक. बरें आतां लास्ट स्पीकर सर
स्पीकर सर, डिपार्टमेंट लिकर स्टोर जे रातचे चलयतात, चड करून हे भायले लोक. आज स्पीकर सर, लिकर स्टोर दुसऱ्यांच्या नांवान हे तें करून भायल्यांच्या हातान आयलो. 2 वरां मेरेन सकाळी लिकर रिटेल आउटलेट चालू आहा, ते धंदो चलयतात. गोंयकार 8 वरांचेर न्हिदपा वता. स्पीकर सर, हांवें आयकलां की वास्कोन फॉर एग्जाम्पल थंय एक टॅक्स आहा, तो एक लायता आपलो टॅक्स आनी तो चलोवंक दिता. म्हाका स्पीकर सर डायरेक्ट मुखेलमंत्र्या कडेन आन्सर जाय की तूं डिपार्टमेंटान असले वायलेटरांचेर तूं एक्शन घेतलो, चड करून हे भायले लोक जे अशे रातचे धंदो चलयता तेंचेर. गिव मी अश्युअर्ड आन्सर. स्पीकर सर, म्हाजो उलट पयलो प्रश्न कितें आसा खबर आहा, ही लायसनां आपली ती म्हणजे आमी कितें म्हणटाले ती लायसनां चलोवपाक कोण दिता? आमी दिवंक ना डायरेक्ट लायसनां भायल्यांक. ही गोंयकारांनीच आपली लायसनां काडून भायल्यांक दिल्या. म्हाजो परत म्हणणें आहा, हांवें आतां स्पीकर सर, इन्स्पेक्टर आहा न्ही तुजे, इन्स्पेक्टर आहा मरे. स्पीकर सर, आतां लायसन सपोर्ट ए मनशाच्या नांवार आहा, गोंयकार चलयता कोण तरी भायलो, तो मॅनेजर म्हणटा आपूण काम करता. स्पीकर सर, आमी काडचेले कशें? आतां तेका जर वचून विचारल्यार आपूण मॅनेजर म्हणटा, तो लायसन XYZ कोण तरी. तूं म्हाका हें दी, एश्युरन्स दी की तूं सर्वे करता म्हणून. स्पीकर सर, माझी तयारी आसा सर्वे करपाची. डिपार्टमेंटाच्या आमच्या सगळ्या तालुक्यांनी इन्स्पेक्टर आसा आणि अशा पद्दतीत इवन दो आमी म्हटलां की तेंच्यांनी लायसन्स आपले ट्रान्सफर करचे न्ही, इवन दो तेंय आमी म्हटलेलें आसा. आनी आमी अशें जर कोण म्हणजे एका उपरांत चलयता तेका आमी हेवी फीसूय लायिल्ली आसा. एका उपरांत तो ऑफिशियली तेका फीस पेड करून रिटेल चलोव येता, नॉट हे रिटेल चलोवंक सॉरी हे तुझे बार चलोव येता, नॉट रिटेल. सेपरेट हे रिटेल स्टोर म्हणटा हांव. नॉट रिटेल, बार एंड रेस्टॉरंट चलोव येता, रिटेल न्ही. स्पीकर सर कितें जाता न्हू, खुबदां मंत्री म्हणटा की विजयाक सोऱ्याचे खूब खबर आहा म्हणून, हे डिटेल्स हे आसता म्हणून. हांव एक सांगूंक सोदता ताका, सोरो जाणा आनी घेता म्हणून. दर स्पीकर जर सोरो डुप्लिकेट येवपाक लागलो गोंयांत, हे भायल्या कडच्यान, हें व्हडलें दुयेंस. हें तुजेर श्राप पडटलो की बाबा हो सोरो डुप्लिकेट गोंयांत मेळूंक लागलो जाल्यार गोंय गेलें. हें तकलेन दवर. स्पीकर सर, हेजेर एकूच सांगता हांव, आमी 25 वर्सां रेसिडन्स आसल्या शिवाय लायसन्स दिना. त्या खातीर म्हाका दिसता गोंयकारांनीच आपली लायसनां कोणाक तरी दिवची न्ही, जेणे करून भायलो कोण जो आहा पळय न्ही, वो निदान अशा पद्दतीन तूं म्हणटा तशें चलोवपाक येवचो ना. Carlos Pereira. Honorable Speaker, one of the observations has been, just read this, non-levy of excise duty for failure of, non-submission or export verification certificate. So what action have you taken? You have only said that what is the action you have taken for recovery of the money which is there? Your answer which is given is the steps you have taken. स्पीकर सर, आमी एनफोर्समेंट सेल जो आसा पळय न्ही, वो कॉन्स्टिट्यूट केला आनी एकूय म्हणजे आतां विदाउट एक्सपोर्ट ड्युटी आमी खंयचोच जो आसा पळय न्ही तो गोंयच्यान भायर एक्सपोर्ट जायना. But recovery aspa jai. So what now on the observations, what is the recovery which is being done? That's the only thing which is important, because one is observations, certificate deal na, then you get the certificates and you recover the money. Of course, 100% आमी रिकवर करतात स्पीकर सर. The second question I want to say is, since we talk about leakage of revenue in the excise department, I had mentioned shacks are, they are running without a license. Why don't you give them a license so they can officially run it and you can recover revenue from there? Because sir, we are giving the temporary license for the shacks also and we are recovering the money. We are giving temporary license. Because most shacks did not have the license. No, 100% temporary license, those who are applying with proper permissions, we are giving. And those who are not taking license, आमी तांकां चलोवपाक दिना स्पीकर सर. That should be. Yes, Srivanji Vegas. CAG reportan सांगल्या there is mismatch, there is leakages. Speaker sir, my LAQ number 126 dated 28th of March. I had asked for financial year-wise details of revenue collected of different brands, whiskey, gin, vodka for 5 years. म्हाका तेन्ना सांगलें voluminous म्हणून. Same हांवें Speaker sir, I had also asked now this time in LAQ number 114. हांवें फकत 2022 सान मागलेलें.
आतांय वॉल्युमिनस म्हणून म्हाका स्पीकर सर जोरी तरी अशें करून वॉल्युमिनस म्हणपाक लागली जाल्यार आमकां जें इन्फॉर्मेशन जाय दॅट इज टू मेक शुअर टू चॅक हाव द लिकेजीस आर हॅपनिंग ब्रँड वायज जोरी तर कित्याक आमकां बार कोड काय ना बार कोड आहा जाल्यार बार कोड इम्प्लिमेंट करपाचो सो आय थिंक इफ इट इज वॉल्युमिनस यू शूड give us on a hard drive speaker sir because दोन पार्ट हांवें घातला एक 5 वर्सांचे एक 1.5 वर्साचे स्पीकर सर तो ती विस्की जीन ताज्या उपरांत आनी कितें म्हाका नांवां येना कारण मूड तूं म्हाकाय खबर ना. सर मूड तूं सर मूड नांव घे नाका सर मूड वेगवेगळी डिफरंट व्हरायटीज ऑफ सर मूड तूं व्हरायटीज ऑफ सोरो हितूंतल्यान एज अ मला केक बरो. रिव्ह्यू आसत म्हाका दिसता इट इज खरेंच वॉल्युमिनस आसा म्हणजे माझ्या पूर्ण डिपार्टमेंटाक 6 म्हयने तेजेरूच काम मागीर बाकीचे सगळे टॅक्स आनी बाकीचे सगळे थंयच उरतले तितकेच हिशोब घेवन बसचें पडटलें आयज विस्की कडल्यान कितलो रेव्हेन्यू येयलो परत जीन घेतला परत आनी खंयचे सगळे तितूरूच उरतलें स्पीकर सर एक्चुअल काम जे करपाक जाय रेव्हेन्यू कलेक्शन करपाचें तें थंय उरतलें so that means we do not have a mechanism to check the MRP check sales on MRP mechanism na ye check korpa जाय speaker sir otherwise you have to put it in you have to put it in place if there is a mechanism you are able to give information if you don't have a mechanism then you are not able to so speaker sir म्हाका एक assurance जाय मुगे ते हांव hard drive दिता तुम्हा काढून दिया if there is a mechanism in place otherwise you put up a mechanism in place how it is sold as per the MRP speaker sir एक suggestion what suggestion I had is that see it is because of the CAG has bought जे आज पॉइंटेड आउट अबाउट ऑल दीस क्वेरीज माननीय मुख्यमंत्री म्हाका सांगपाक जाय की तें इंटरनल ऑडिट पळय तुगे जाला इट इज अ फेलियर आनी यू हॅव टू इट शोज दॅट दीस डिपार्टमेंट वॉज स्लीपिंग फॉर सेवरल इयर्स इट इज अ स्कॅम यू हॅव ऑल्सो एक्सेप्टेड दॅट इट हॅज हॅपन आय रिक्वेस्ट यू दॅट स्पीकर सर फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज नॉट अ स्कॅम आमच्या इंटरनल ऑडिट रिपोर्टा खातीर द व्हेरी फॅक्ट स्पीकर सर जो रिपोर्ट तुगे हा यू प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस you place that internal report jo tunge jata because there are several discrepancies let us not go into enough has been spoken but jenna department has said that these leakages are there and you are saying it is not a scam yes बस बसून घे स्पीकर सर आमी इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट टायम टू टायम करता म्हणून तर तो जे सांगता पळय न्ही आमकां जेन्ना क्वेरीज इंटरनल ऑडिटर रिपोर्टान आयल्या तेजेर आमी एक्शन 100% घेतली आमी रिकवरी केले पयशे श्रीमती दिलाय लोबो 2 Question reflects about the pre-audit remarks of the CAG. Now, CAG report has to be placed before the Public Accounts Committee. Public Accounts Committee has powers to summon all the officers, take their statement, record their statement, and then submit a report to the House. Actually, pre-audit report, I do not know, but pre-audit report cannot be discussed, deliberated in the House. You check up Speaker sir rules. श्रीमती दिलाय लोबो I was the chairman. The question is admitted. I was Once the the question is chairman. admitted, once question is admitted, there cannot be no discussion on how the question is श्रीमती admitted. दिलाय Question लोबो is admitted, we are discussing. Simple as Speaker, sir, I may be permitted to ask question number 2A. 2A yes Peter. Speaker, sir, this is regarding dilapidated condition of the Tilari Canal irrigation project in Sodia village. Sir, Tilari Canal irrigation project जे आमच्या सोड्या गांवान येयल्ले आहा तेका लिकेज जावन आमचे सगळ्या शेतांनी उदक बसता आनी कितलेच आमचे सोड्या आनी मारनाचे शेतकार they cannot cultivate their fields for so many years now. My only first question to the Honorable Minister is ये जे रिप्लाय दिला तुम्ही की एस्टिमेट केला तेका लागून देव बरें करूं म्हणटा बट हाव लॉंग इट विल टेक फॉर यू ऑल टू गिव द फायनल वर्क ऑर्डर स्पीकर सर बाय दिलायलाचो प्रश्न जो आसा तो लेफ्ट बँक कॅनल तिलारी साकून जो येता आनी कलंगुटाक सोंपता त्या कॅनलाचेर खुबशे शेतकारी आपली शेती करतात बागायती करतात तर तांचो शिवोली आनी सोडिया जो गांव आसा ह्या गांवांत सादारणशी 205 हेक्टर जमीन जी लागवडी खातीर म्हणजे शेती करपा जाता आतां कॅनलाक लिकेज आशिल्ल्या कारणान सिपेज आशिल्ल्या कारणान फाटल्या काही वर्सांक थंय लोकांक शेती करूंक मेळूना कारण शेतांत उदक भरतालें आनी म्हणून जेन्ना ही गजाल म्हज्या नजरेंत हाडली तेन्ना इमिजिएटली ताजेर एक्शन घेतिल्लें आसा ऑक्टोबर ते नोव्हेंबरांत हे कॅनलाचे रिपेर वर्क सुरू जातले
ह्या वर्सा ह्या वर्साक 2023 येस सर ताजी पयली 11 ताजी पयली 11 तारखेक आमची विधानसभा 10 तारखेक सोंपता. 11 तारखेक हांव स्वता थंय येतलो पळोवपाक की एखादी पायपींग करून म्हणजे केनराच्या बदलाक पायपींग करून जर प्रोवायड करपाक जाता जर जाय तर तेंय पळयता. पूण बी शुअर दॅट बाय ऑक्टोबर नोव्हेंबर द वर्क वील स्टार्ट. ओके, थँक्यू व्हेरी मच सर. आणि हे उदक त्या शेतांनी येवन खूब वीड्स जाल्ले आहा की शेतांनी सगळे शेतांनी. सो डज युअर डिपार्टमेंट प्रोवायड एनी दॅट एम्फिबियन व्हेहिकल टू क्लियर द वीड्स? वीड्स पळयता हांव जेन्ना 11 तारखेक येता म्हटल्यार पळय न्ही ते आसा पळोवया काही शेतांनी वचून आनी ऑफकोर्स एट माय लेवल जाता म्हजे डिपार्टमेंट जाता जाल्यार करून घेवया. ओके. आणि सर ते आमचे एकच म्हजी विनंती आसा जितले शेतकारी सभोवतणी आसात त्या शेतकाऱ्यांक सगळ्यांक मोटिवेट कर शेत रोवपा संबंदी. म्हजे कडल्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान जितलो सपोर्ट दिवपाक जाता तो सगळो सपोर्ट आसतलो. सर आमचे ते सोडयाचे आणि मान्नाचे सगळे शेतकार कितली वर्सां आतां ती पाड जाल्ली आहा बिकॉज ऑफ दीस कनाल उरली. आणि सर थंयसर आमचे 3 व्हडले भंडाराजूय मोडोन गेल्ले आहा. सो हितूनय आमकां कितें हेल्प मेळटलो? हाका डिफरंट क्वेश्चन जरी आसलो तरी आसतना म्हजी सुचोवणी आसा हे 3 बंधारांची नांवां म्हाका धाडल्यार जाता, वॉट्सॅपार धाडल्यार जाता. इमिजिएटली हांव म्हज्या इंजिनियराक इंस्ट्रक्शन दिता की ह्या बंधारांची परिस्थिती कितें आसा ती पळय आनी त्या प्रमाणे काम मुखार व्हर अशें म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. Start question number 3. Sri Videsh Borkar. Speaker sir, I'd like to take star question number 3A. 3A. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, वो स्टार क्वेश्चन आसा तो पिंक पुलीस फोर्साचे बद्दल आसा. स्पीकर सर, पिंक पुलीस फोर्स कित्याक लागून येयल्ली हांव तुमकां एक ब्रीफ सांगता. To enhance the visible women's police presence in the public and to avoid atrocity against women and children, a new mechanism had to be adopted in order to create more friendlier, conducive, safe and secured environment for women and children in the state. Goa Police started an elite women's force called as Pink Force with an aim to bring sense of security in the minds of women and children in Goa. Speaker sir, म्हाजो सिंपल क्वेश्चन आसा. आतां म्हाका एलक्यू रिप्लाय येयल्लो आसा त्या प्रमाणें 11 व्हेहिकल्स आसा, 11 व्हेहिकल्स आसा आनी तितूंची एक जी आसा ती एडमिनिस्ट्रेटिवाक यूज जाता आनी 10 व्हेहिकल्स ज्यो आसा त्यो पेट्रोलिंगाक जावं ओवरऑल गोंयान भोंवपाक लागून यूज जाता. स्पीकर सर, म्हाजो एक पॉयंटेड क्वेश्चन आसा तो म्हणजे with only 10 pink force vehicles, is it possible to enhance the visibility of women police presence in public? Will it bring the sense of security in the minds of women and children? And when we have 191 panchayats and 13 municipalities, how will it is possible? Speaker sir, आमी पिंक फोर्स जो आसा पळय न्ही, दिस इज स्पेशली फॉर द म्हणजे कोस्टल बेल्टांतल्या आनी ज्या जाग्याचेर खूब मोठ्या प्रमाणार वुमन्साचेर क्रायम जावपाक शकता अशा जाग्याचेर पयली फर्स्ट स्टेजीत आमी कॉन्सन्ट्रेट केले. कारण स्पीकर सर, एट आमी पिंक फोर्स सुरू केल्यार म्हाका दिसता हार्डली 1.5 वर्स जातले, ताज्या वयर जावंक ना. आनी आमी एट प्रेजेंट पिंक फोर्स आमी जवळपास 11 पुलीस स्टेशनाचेर आमी सुरवात केला, ज्यो स्पीकर सर पेडण्यां, कलंगूट, म्हापसा, बिचोले, पणजी, मडगांव, फोंडा, वास्को, केपें आनी काणकोणा ह्या जाग्याचेर आमी पयलीं कॉन्सन्ट्रेट केल्यान सुरवात केला. हेजो अर्थ उरलेल्या गोंयान आमकां पिंक फोर्स नाका. अर्थ सर, स्पीकर सर, आमकां प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर आमच्या लेडी PSI जी आसा ही आमी डेप्यूट केल्ली आसा. आमचो डायरेक्टली कॉल नंबर आनी डायरेक्टली थंयसर कंप्लेन घेवप ह्या सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर सुरवात आसा. पिंक फोर्स ना हेजो अर्थ थंयसर वुमन्साक सेफ्टी ना अशें ना, पण हांगासर चड कॉन्सन्ट्रेशन्स करचें, कारण वुमन्स क्रायम ह्या टोटल कोस्टल बेल्टांत बाकीच्या एरियांनी मातसो चड चान्सीस आसता, म्हणून हांगासर आमी पिंक फोर्स इंट्रोड्यूस केल्लो. स्पीकर सर, पिंक फोर्स इंट्रोड्यूस केल्लो सो तेका इम्प्लिमेंटेशन केलें तितून स्टाफ जो आसा तो ओन्ली 61 आसा आनी तितून एकूच लेडी PSI आसा. सो एकूच आसा आनी ती बीन कंट्रोल रुमान आसा. सो स्पीकर सर, म्हाजो जो दुसरो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा, ड्युटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी सेज create awareness, preventive teaching, safe travel of women, children in public vehicles. Speaker sir, हो जो आता पिंक फोर्स आसा तेंच्यांनी आता कशें प्रिवेंट करता
कशें प्रिवेंशन जाता, कितले प्रिवेंशन केल्लें आसा, जावं फुडलो जो प्रोसेस आसा तो कितें आसा, कित्याक व्हेकल्स कमी आसा, इकरात व्हेकल्स आसा आनी इव टिजींग जे इव टिजींग म्हणटा जो एम आसा तो इव टिजींग कसो प्रिवेंट केल्लो आसा, कित्याक आमी पळयता आसतना गोंयांत कितल्योश्यो प्लेसीस आतां मेनली टुरिजम प्लेसीस म्हणून सांगले. हांव आतां एलिक्यू रीड करतालो तितून कालांगूट सारके एरियेन एकूच व्हेकल आसा आनी ती कालांगूट जे एंटायर स्ट्रेस आसा तो डेन्सली पॉप्युलेटेड स्ट्रेस आसा आनी चड टुरिस्ट येता. सो स्पीकर सर, म्हाका मॉनिटरींग सिस्टम कसो आसा आनी इव टिजींग जे आतां जाता आनी हितून कितलेशे केसीस येता, कितलेशे जाण पयर पासून आमी म्हापसान एक तशीच केस आसली. सो अशे समज केसीस आसा जाल्यार तांकां कितें मेजर्स घेतलेले आसा? स्पीकर सर, एक म्हणजे आमचो ऑल टुगेदर 88 स्टाफ आसा, म्हणजे पीक फोर्साक तेकोन 27 मेल स्टाफ आसा, ड्रायव्हर ते. रायट म्हणून म्हटलें हांवें 88 स्टाफ आसा ऑल टुगेदर, स्पेशली वीच इज फॉर द पिंक फोर्स. स्पीकर सर, हाजेर आमकां एक म्हणजे आमच्या हेड कंट्रोलाक, आमच्या कंट्रोल रुमाक एखादो कॉल आयलो, व्हॉट्सॅप आयलो काय डायरेक्टली जे आसा इन्स्ट्रक्शन आमच्या पिंक फोर्साच्या गाडयेक वता, आमची पिंक फोर्साची गाडी थंय वता. म्हाजे कडेन आत्तां म्हणजे व्हॉट्सॅप नंबर आनी येतो एक्चुअली इट इज एन 101 आसा स्पीकर सर. ताच्या व्यतिरिक्त आमचो व्हॉट्सॅप नंबर आत्तां म्हाका याद ना, किंवा आमी पॅनीक नंबर जो इट इज 112, इट इज एन एमर्जन्सी नंबर 112, हाजेरूय कॉल केल्या उपरांत डायरेक्ट पिंक फोर्साचो हे आसा पळय न्ही, मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम विदीन 10 मिनिट्स ज्या जाग्यार आसा आमची गाडी जी आसा ही पिंक फोर्साची गाडी, अदरवायज एमर्जन्सी व्हेकल जी आसा ही 112 डायल केल्या उपरांत थंयसर पावता आनी वॉट एवर द एसिस्टंट आमच्या पिंक फोर्सा कडल्यान किंवा पुलीस फोर्सा कडल्यान दिवपाक जाय ते कन्सर्न हेका मेळटा. स्पीकर सर, क्रायम जो आसा, जो वुमन्स क्रायम आसा, आमी एलिक्यून तेवूय मागलेले, तितून गेले ते 3 वर्सांक 533 रेजिस्टर जाल्ले आसा म्हणून हो आन्सर येयल्लो आसा. स्पीकर सर, समज इतले क्रायम जाता आनी आमी सरावंडींग भोंवता, सो हो कित्याक हें जायना, मॉनिटरींग जायना आनी कित्याक लागून तेजें प्रिवेंशन जायना, प्रिवेंटीव मेजर्स जे आसा ते कित्याक लागून जायना? कित्याक जो स्टाफ आसा तोवूय कमी आसा, व्हेकलूय कमी आसा. स्पीकर सर, म्हाजो थर्ड जो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा हो जो वॉट इज द स्पेशल ट्रेनिंग इज प्रोवायडेड टू द पिंक फोर्स सच एज मेडिकल एड ट्रेनिंग, ट्रोमा ट्रेनिंग, काउन्सिलिंग, when and where was the training held and content of the training? Speaker sir, government elite force म्हणटा तेन्ना ट्रेनिंग कितें प्रोवायड केल्या? कित्याक म्हाका रिप्लाय येयल्या त्या प्रमाणे फक्त पुलीस ऑफिसरांनी तांकां ट्रेनिंग दिल्ली आसा, जे पुलीस स्टाफ आसा तेंच्यांनी ट्रेनिंग दिल्या. जेन्ना आमी वयता तेन्ना तांकां कावन्सिलींग, समज कोणी ह्या वुमन्साक कितें जालें जाल्यार तांकां कावन्सिलींग करपाक जाय, तांकां फर्स्ट एड ट्रेनिंग आसपाक जाय, मेडिकलाची ट्रेनिंग आसपाक जाय. ही स्पीकर हितून कांयच केल्ली ना आनी तांकां स्पेशलायज कोण कावन्सिलींग करपी आसा, स्पेशलायज डॉक्टर्स आसा जावं आनी कोण एक्सपर्ट त्या हितूनचो एक्सपर्ट आसा तेंचे कडल्यान ट्रेनिंग आसपाक जाय. मात हितून एलिक्यून सर ते स्पीकर सर कांयच ना. हितून फक्त मेन्शन केल्लें आसा की फक्त पुलीस ऑफिसर जे एक्झिस्टींग पुलीस ऑफिसर्स आसा त्यांच्या म्हटल्यार फोन घेवपाचो, कॉल रिकॉर्ड करपाचो आनी खंय कंप्लेन येयला ना थंय वचपाचो. सो स्पीकर सर, जेन्ना आमी एक एलिट म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय हांकां सगळे हितून एक्सपर्टीज आसपाक जाय, एक्सपर्टीज ट्रेनिंग आसपाक जाय. म्हाका स्पीकर सर आन्सर जाय की हें खंयचे डिपार्टमेंटान केल्लें आसा, खंयचे जे एक्सपर्टीज आसा तेंच्यांनी ट्रेनिंग दिल्ली आसा काय ना? स्पीकर सर, एक म्हणजे त्यांनी व्हेकल कमी आसा म्हटलं पळय, हांव मान्य करता व्हेकल्स तांकां आनीक दिवपाक जाय स्पीकर सर. त्यो आमी जाता तितक्यो म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट आसात किंवा आमच्या पिंक फोर्साक आसात आनीक एडिशनल व्हेकल आमी प्रोवायड करता. ज्या जाग्यार आनीकूय पिंक फोर्स गाडी आमचे पिंक फोर्स टीम सुरू करपाक जाय ते करता. दुसरें स्पेशली रिगार्डींग द ट्रेनिंग, पयलो फोर्स म्हणजे हाव टू हँडल द सिच्युएशन इन डिस्ट्रेस सिच्युएशन्स, ती ट्रेनिंग प्रायमरी स्टेजीचेर तांकां दिवप. ही आमी ऑलरेडी ट्रेनिंग आमच्या पयल्या तांकां जे 110 लोकांक आमी ट्रेनिंग दिली, तितूंतले थोडे डेप्यूट केल्या, थोड्यांक डेप्यूट करूंक शकूंक ना, ती ट्रेनिंग दिल्या. म्हाका खबर आहा ताजें दुसरें म्हणणें की कावन्सिलींग, मेडिकल हँडल्स कशा पद्दतीची ट्रेनिंग आमी तांकां अपग्रेड करीत आसा. इन फ्युचर अशाय पद्दतीची ट्रेनिंग दिवपाची आमची तयारी आसा. इट इज अ न्यू फोर्स स्पीकर सर. आमकां ज्या पद्दतीन आमकां जी सिच्युएशन येता ते हँडल करून त्या पद्दतीची ट्रेनिंग दिवपाची सरकाराची तयारी आसा. कारण इट इज स्पेशली फॉर द वुमन हँडल करपा खातीर वी आर रेडी टू गिव द ट्रेनिंग. स्पीकर सर, आनी टीजर गन्स जी दिवपाक जाय ती तेंचे कडेन ना, सो तांकां प्रोवायड करची, कित्याक टीजर गन्स ती आबूज जातली फाल्यां कितें आसना, सो ताका लागून टीजर गन्स प्रोवायड करचे. दुसरें स्पीकर सर, आतां ज्यो किडनॅपिंग केसीस आसा, वुमन्स किडनॅपिंग केस त्यो खूब वाडत चल्लेल्यो आसा.
जो रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे 3 म्हयन्यांनी 2 किडनॅपिंग जाता. सो हे जे वुमन्स केसीस आसा स्पीकर सर, हेजेर प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय. गेल्या ते 3 वर्सांनी 1490 इतल्यो केसीस जाल्ले आसा आनी हो राज्यसभाचो एलिक्यू रिपोर्ट आसा. स्पीकर सर, हेजेर डिपार्टमेंटान कितें प्रिव्हेंटीव आमी मेजर्स घेतले तेजेर क्लियरिफिकेशन करपाक जाय. स्पीकर सर, ते टीजर गन हांव म्हणजे डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिता, तेच्या पयलीं तांकां ट्रेनिंग कशा पद्दतीन हँडल करप ही पयली ट्रेनिंग दिवची पडटली आनी मागीर दिवपाची, तें हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक सांगता. कांयच हरकत ना. ते आमी टायम टू टायम हांवें जशें म्हटलां की अपडेट करप आनी अपग्रेडेशन करप ही आमची सुरवात आसा. स्पीकर सर, जो रिपोर्ट आयला पळय न्ही, म्हणजे मिसींग ऑफ द फिमेल्स, हाजेर ताणें उलयलो 3.5 वर्सांक तांच्यांनी दाखयता आसतना 829 दाखयल्ली टोटल फिमेल मिसींग. ताज्या उपरांत ट्रेस्ड फिमेल इट इज 695 ट्रेस जाली आनी ताज्या उपरांत अनट्रेस जी आहा पळय न्ही 134. बट तरी सुद्दां म्हणजे हांव जस्ट इन्फॉर्मेशन, कारणां हितूर वेगवेगळी आसा स्पीकर सर. म्हणजे ही मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम जी आहा पळय न्ही ही एडल्ट आसा. तितूर ती हांव जो म्हणजे सांगता आसतना हितूर म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीन सांगूं शकता. 134 जी आसा पळय न्ही ही एडल्ट, मॅक्झिमम एडल्ट म्हटलें हांवें. हार्डली कोणी मायनर एज आसतले. हांव जाय जाल्यार तोय रिकॉर्ड दिता. बट हो म्हटला पळय न्ही, म्हणजे काल कोणी तरी प्रेस बीस घेवन व्हडलें सांगलां ती मेळत ना आनी तसो रिकॉर्ड ना स्पीकर सर. 829 695 ट्रेस केली, 134 ही जी आसा ती अनट्रेस्ड आसा. बट अनट्रेस्डान सुद्दां हे वेगवेगळे प्रकार आसा. डिटेलान हेजेर वचत, कारण मॅक्झिमम एडल्ट असल्या कारणान हेतूर वेगवेगळे केसीस आमकां हँडल करतना डेलिकेटली हँडल करच्यो पडटा. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. सर, म्हजो एकूच आसा सरकाराक हे रिक्वेस्ट, गव्हर्मेंटाचें कितें प्लॅनिंग आसा की पिंक फोर्स बसीस किंवा फेरी पॉयंट खंय खूब गर्दी आसता थंय बी डिप्लॉय करपाचें कितें आसा तुमचें फ्युचर प्लॅनिंग सरकाराचें, कन्सिडरींग द क्रावडेड प्लेसीस आसल्यामुळे? स्पीकर सर, म्हणजे तशी जर रिस्क आसत, म्हणजे फॉर एक्झाम्पल तांच्यांनी म्हटलो तो म्हणणें बरोबर आसा रिगार्डींग द बस स्टेशन्स, फेरी बोट्स ह्या जाग्याचेर खूब मोठ्या प्रमाणात गर्दी आसता. चलयांक आमच्या भयणींक त्रास जावचो न्ही हाज्या खातीर एखादो दुसरे पिंक फोर्स ऑफिसर्स आमकां थंय दवरपाक जाय आसा, लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल. आमी विचार करूं शकता, आमी प्लॅन करूं शकता. तशें जर कोणाक दिसताय आसत दे कॅन सजेस्ट फॉर माय होम डिपार्टमेंट, वी कॅन डेप्यूट. श्रीजीत अरुणकर. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, एकूच म्हजो प्रश्न आहा की आमी पिंक फोर्स खरेंच बरें इनोवेटीव की आमच्या गोंया सरकारान हे पिंक फोर्स केला. पूण जेन्ना पिंक फोर्स म्हणटात तेन्ना लेडी स्टाफूच आसूंक जाय. सो लेडी स्टाफ आसतना पिंक फोर्साचे जेंट्स ड्रायव्हर कित्याक? आतां कित्याक लागून सांगता, जेन्ना कितें इन्सिडंट जालो तेन्ना विक्टीम जे तेका गाडयेन व्हरतात तेन्ना लेडी कॉन्स्टेबल्स आसतातूच, पूण थंय जेंट्स ड्रायव्हर आसतात, तेका अनकम्फर्टेबल फील जावं शकता. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार इन फ्युचर एलिगेशन्सूय जावं शकता इंटर स्टाफा भितर, जेन्ना गाडयेन ते पेट्रोलिंग बीन करता. हे एवॉयड करच्या खातीर म्हाका दिसता तुजे कडेन एमटी सेक्शनूय आहा आनी आमी लेडी ड्रायव्हर रिक्रूट जर करीत जाल्यार हे पिंक फोर्साचे लेडी ड्रायव्हरूय मेळटा. कित्याक आयज सगळी महिला, सगळी बायलां गाडयो चलयतात. सो हेचेर मातशें तुमी स्पीकर सर, सजेशन्स बरें आसा, वायट ना. हांव म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाक सांगता एक्सप्लोर करपा खातीर. काय हरकत ना. इट इज अ गूड सजेशन्स. त्या पद्दतीन आमी करूं शकता. रिवेंजी वेगस. स्पीकर सर, पिंक 7 जी आहा ती आमगे एरिया कवर करता. जावं ते मारगांव, मायना कुर्तोरीम, फातोर्डा, कोलवा पुलीस स्टेशन, कोलवा, कोंकण रेल्वे आनी कुंकोलीम ही बरी व्हडली एरिया जस्ट फॉर पिंक 7. स्पीकर सर, म्हाका दिसता स्पेशली कोस्टल बेल्ट जावन आमकां दिसता एक एक्सक्लुसीव पिंक फोर्स गरज आसा रादर देन अदर, because this is a coastal belt and there is more population, especially in Kolwa and Benaulim. दिसाचे 3-4 हजार लोक येता आणि तितूंतले more than 50% is women. So we should have exclusive pink force for the coastal belt. I would not say only my constituency, but I think my neighboring constituency also. एक coastal belt जो तर आमके एक station केले, so we will have got more access because there is more chances of things happening over here, Speaker sir. स्पीकर सर, तेणे ट्रॅफिक सेल बंद कर म्हणून सांगला म्हाका. दिसता आनी आतां तो पिंक फोर्स घाल म्हणटा. ना, पिंक फोर्स इज फॉर वुमन सेफ्टी आणि हँडलिंग द वुमन. स्पीकर सर, दोन्ही मिक्स करपाक गरज ना, बिकॉज ट्रॅफिक बंद करूंक जाय तें. स्पीकर सर, आतां तो ट्रॅफिक सेल बंद कर म्हटला तेणी कंप्लिटली. फाल्यां सकाळी ट्रॅफिक मॅस जालें जाल्यार परत मागीर म्हाका सांगू नाका आतां इतके ट्रॅफिक मॅस कशें जालें काय म्हणून. आमी प्रत्येक गजाल ज्या तेणी म्हटला पिंक फोर्स एप्रिसिएट केला तेणी. हांव बरी गजाल, हांव कोस्टल बेल्टांत आनी एक तेज्या स्पेशली पिंक 7
आमचो पिंक फोर्स जो आसा पळय न्ही ताजेर तुजो विचार कन्सिडर करता आनी एक एडिशनल कोस्टल बेल्टान घालपाक जाता काय हांव सांगता आमच्या डिपार्टमेंटाक आमी कन्सिडर करता. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सांगला ते भशेन पिंक फोर्स इज अ वर्क इन प्रोग्रेस. सुरवात जाला, वाडयतलो तूं आनी तुमचे कडेन तितले स्टाफ ना म्हणटकच तुमी लेडीज PSI घालता. स्पीकर सर, हांव म्हजे मतदारसंघाचें सांगूंक सोदतां. आमची एकूच लेडीज PSI आसली, तिकाय काडल्या. सो म्हाका दिसता ताणें म्हणलां ताका ट्रॅफिक सेल नाका, म्हाका ट्रॅफिक सेल दी आनी लेडीज PSI म्हाका दी. पिंक फोर्स जर जायना जाल्यार एटलिस्ट तें दी. कित्याक स्पीकर सर ना जाल्यार कितें जाता, आमचोय मतदारसंघ ग्रोईंग मतदारसंघ, इट इज अ रुरल अर्बन एरिया एंड विथ ह्यूज इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी वी डोंट इवन हॅव अ लेडी PSI. सो हें जावपाक जाय. स्पीकर सर, हांव लेडी PSI थंय घालपाकूय लायता आनी आमकां आतांच आमचे PSI म्हाका दिसता आनीक 2 ते 3 म्हयन्या भितर ट्रेन जावन येतले. खंयसरूच आनी लेडीज PSIची शॉर्टेज आमकां जावची ना. सफिशियंट स्टाफ आसा आनी आमी इवन दो हेजेरूय ट्राफीक सेलाचेर विचार करता. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4. जालो तुजी क्वेश्चन जालें. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4. दिगंबर कामत. चार LQ नंबर 4A. 4A. होम मिनिस्टर, CM. Speaker sir, answer as per competition. स्पीकर सर, म्हजो हो क्वेश्चन जो आसा तो एक्चुअली एक्सिडेंट्साचेर आसा. एक्सिडेंट्स आनी एक्सिडेंट जावन आमी पळयतात की कितलेशे डेथ प्रत्येक गेल्ली काही वर्सां जायत आसात. आतां हांवें हांगाय तुगेले स्टॅटिस्टिक्स काडल्यो आनी स्टॅटिस्टिक्स काडून पळयलें जाल्यार म्हज्या लक्षांत आयलें की 19, 20, 21, 22 हांवें स्टॅटिस्टिक्स पळयल्यो. एक 3-4 पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शनाक चड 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 हें आसा, चड एक्सिडेंट्स. तातूंत भितर एक फोंडा दिसता, एक पेडणे दिसता, एक बिचोली दिसता. मागीर स्पीकर सर, मायना कुर्तोरी दिसता. तुगेले वेर्ना कंटिन्युअसली सेगीत 3-4 वर्सां. वेर्ना इज मेजर एक्सिडेंट प्रोन झोन अशें दिसता. मॅक्झिमम एक्सिडेंट थंय जाता. म्हजो एकच आसा की आतां टोटल पेनल्टीज घाल्ल्या, लायसन्स सस्पेंड केल्या पळय, ताजोय म्हाका स्टॅटिस्टिक्स आयला आनी तातूंत भितर कॉजीस दाखयल्या ती अशी: ओवर स्पिडींग 2,222 2,197 लायसन्सीस हॅव बीन सस्पेंडेड. मोबायल फोन यूज करता ताका 888. ड्रायव्हिंग अंडर द इन्फ्लुएन्स ऑफ ड्रिंक्स 255. स्पीकर सर, एक्सिडेंट्स कॉजीस खूब आसात. आय अंडरस्टँड द कॉजीस, पूण एक्सिडेंट्स जावचे न्ही म्हणून एक प्रिव्हेंटीव स्टेप्स 2 तरेचे आमच्यांनी ट्राय करपाक जाता. एक प्रिव्हेंटीव स्टेप्स सो दॅट वी ट्राय टू प्रिव्हेंट द एक्सिडेंट्स. सेकंड इज पनिटीव. एक्सिडेंट जातकीर मागीर तागे लायसन्स कॅन्सल कर, मागीर आनी कितें कर, हें कर अशें. नाव आय एम ट्रायंग टू गिव थर्स्ट ऑन द प्रिव्हेंटीव. Will the government make some arrangements for preventing the accidents? म्हणजे फॉर एक्झाम्पल म्हाका याद जाता, मार्ग म्हणून एक संस्था आशिल्ली आनी फ्रीडम फायटर गुरुनाथ केळेकार ती संस्था चलयतालो. तो आज हयात ना. तो ही वॉज इन्स्ट्रुमेंटल इन इंट्रोड्युसींग दोज ते सगळे तेन्ना पळय ते नवे नवे कितें आयिल्ले रस्त्यार चलन दिवपाचें, तेन्ना ही वॉज इन्स्ट्रुमेंटल फॉर डुईंग दॅट. तातूंत एक लक्षांत येतालें की तो प्रत्येक स्कुलांनी वतालो आनी स्कुलांनी तो प्रॅक्टिकल लेसन्स दितालो, सांगतालो कशें कितें करपाक जाय. अशें एज्युकेटीव मुवमेंट कूड बी वन ऑफ द दीस फॉर प्रिव्हेंटीव. वील गव्हर्मेंट स्पेसिफाय what preventive steps they could think of taking on this? Because we don't want Goa to be an accident state. कितें जाता स्पीकर सर, आतां पळय काल एक पयर टुरिस्ट आयलो, टुरिस्ट एक्सिडेंटान खंय तरी मेलो, ताजी फॅमिली मागीर हार्ट बॉडी वर्क मागीर अशे खूब तरेचे प्रॉब्लेम जाता. सो लोकांचें एक इम्प्रेशन जावपाक जायना की गोवा इज ए एक्सिडेंट प्रॉन स्टेट. Will the Chief Minister say that whether he is identifying certain, taking some steps to prevent the accident? Punitive मागीर लायसन्स कॅन्सल करप एंड ऑल. पूण ताज्याच्या की मुखार वचून कॅन वी थिंक ऑफ समथींग. आतां फॉर एक्झाम्पल PWDचे इंजिनियर कितें करता स्पीकर सर, डिवायडर्स आसता पळय थंय ते कितें तरी हाजे घालता, प्लास्टीकचे कितें तरी घालता. हांव मुद्दम चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी PWD तुमी वचून पळया, सगळे कडेन ते प्लास्टीकचे मोडून गेला आनी पोंदां उरल्या ते नट बोल्ट उरल्या पोंदा, ते वता आसतना गाडयांक लागतात. हांव नकळो कोण डायरेक्शन दिता तें घालपाचें काय कोणें एजन्सी घेतल्या कितें घेतल्या तेंय म्हाका खबर ना, पूण सगळे कडेन ते प्लास्टीकचे घाल्या
प्रत्येक कन्स्टिट्युएन्सीने घाल्यात आणि ते उरल्या जाल्यार विचार मारतात उडयतात आनी तरी आसतना घालतात. आता पुण्यात बी तांणी घालपाचें बंद केलें केन्ना. प्रश्न विचारा तुमचो. दॅट म्हणजे प्रिव्हेंटीव स्टेप्स पळय आसा. वील गव्हर्मेंट थिंक ऑफ टेकिंग सम प्रिव्हेंटीव स्टेप्स टू स्टॉप टू प्रिव्हेंट द एक्सिडेंट. स्पीकर सर, तांच्यांनी प्रश्न विचारला तो सिरियस आसा. 2022 itself, a dead in fatal accident 189 and dead in self fatal accident which is 85. म्हणजे जवळपास 270 पर्यंत एकाच वर्सान ॲक्सिडेंटान गेले स्पीकर सर. ओके, आमी आतां तशें जर पळयत केसीस बूक कितल्यो केल्या, केसीस बूक आमी खूब मोठ्या प्रमाणात केल्या. 2022 जवळपास 4,08,206 केसीस सुमार बूक केल्या. बरेच जाण म्हणजे हितूर 3 डिपार्टमेंटां आसा स्पीकर सर. एक पुलीस डिपार्टमेंट ट्राफीक, दुसरें PWD, तिसरें ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. हे तिनूय डिपार्टमेंट कंबायनली हेजेर वर्किंग करता. आमी लायसनां जी कॅन्सल केल्या 4,175 लोकांची लायसन्स कॅन्सल केल्या. म्हणजे ही लायसन्स कॅन्सलूच केल्या. हाज्या व्यतिरिक्त स्पीकर सर आमी पळयता की हाजी जर आमी कारणां सोदूंक वचत जाल्यार ती कारणां वेगवेगळी कारणां आसा. आमी पळयता की लायसन्स 18 वर्सां जावच्या पयलीं भुरग्याक गाडी दिता. फाटलो वास्कोचो एक्सिडंट की म्हाका दिसता 17 वर्साच्या भुरग्याक गाडी 4 व्हिलर येयली आनी ते सायडीक बाबडी 2 व्हिलर चलयताना तेजेर घातली, ताका वांगडाच उडयली. स्पीकर सर, एक म्हणजे तांच्यांनी म्हटलां जें पळय न्ही, म्हणजे प्रिव्हेंटीव मेजर्स कितें कितें घेवपाक जाय. एक इज एन एड्युकेशन. आमकां वेगवेगळ्या मार्ग ही संस्था खूब बरें काम करी. एड्युकेशन म्हणजे हाय सेकंडरी स्कूल लेवलाचेर गायड करपाचें काम करताले. दुसरें आमी प्रिव्हेन्शन जें घेवपाक जाय, इट इज एन आमचे PWD डिपार्टमेंट, ज्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत ज्या ज्या जाग्यार वायडनींग आसतलें, थंयसर बॅरिकेटींग आसतलें, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स सिग्नल्स आसतली, हे सगळें टायम टू टायम आमी वेगवेगळे फावटी करीत आसा. लॉ एनफोर्समेंट आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या मार्फतूय आमी करीत आसा. रिसेंटली फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं आमी तिनूय डिपार्टमेंटाची मेळोन आमी पब्लीक इंटरेक्शन मिटिंगूय घेतलेली. तांची वेगवेगळी सजेशनूय आयली आनी अकॉर्डिंग टू द हायकोर्ट हे मॉनिटरूय करता. आनी ताज्या प्रमाणे आमी वेगवेगळ्या गोंयांतल्या सगळे वेगवेगळे NGO सगळे जाण आयले. स्पीकर सर, पयले फावटी अशा पद्दतीत पब्लीक NGO इंटरेक्शन विथ द गव्हर्मेंट मिनिजीस प्रकारांतल्यान आमी घडोवन हाडलो. आमकां खबर आहा लोक येवन आमकां वेगवेगळे कितें कितें उलयतले, पब्लिकली उलयतले. होल डे आमचो PWD मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर थंय तेंच्या बरोबर बसलो, ती सगळी सजेशन्स घेतली. ताजेर आमच्यो कंटिन्युअसली मिटिंगूय सुरवात आसा. थोड्या सजेशनाचेर आमी एक्टूय केला. 100% एक्ट जावंक ना अजून पर्यंत, बट जी सजेशन्स आयल्या तेजेर आमचे एक्ट जावप सुरू आसा. तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे जी सजेशन्स आसा तेजेर आमी एक्ट जाता. इन फ्युचर ऑल्सो अशा पद्दतीचे एक्सिडंट एवॉयड जावचे म्हणून जी सजेशन्स वॉटेवर म्हणजे MLA कडल्यान आयल्या किंवा पब्लिका कडल्यान आयल्या तेजेर आमची तिनूय डिपार्टमेंटां जी आसा ही वर्किंग करीत आसा. सर, म्हाका याद जाता कांय वर्सां पयलीं डॉक्टर पाश्रीचा जो बॉम्बेचो पुलीस कमिशनर आशिल्लो ट्राफिकाचो, तो एकदां गोंयांत आयिल्लो. गव्हर्मेंटान गोंयांत आपयलो आनी ताणें एक खूब सजेशन्स दिल्लीं कशे पद्दतीन रोड इंजिनियरींग केलें, कशे पद्दतीन म्हणजे अशें ही सगळीं सजेशन्स गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केल्यात काय म्हणून, नाजाल्यार एटलीस्ट गव्हर्मेंट वील गो थ्रू दीज सजेशन्स. पण ताणें तो एक 2-3 दीस रावन ताणें खूब स्टडी करून एक रिपोर्ट दिल्लो. वील गव्हर्मेंट फायंड आउट दॅट रिपोर्ट एंड एटलीस्ट ट्राय टू सी इफ वी कॅन. डॉक्टर पाश्रीच्या म्हणून गव्हर्मेंटान हाडिल्लो ऑफिशियल. खंयच्या गव्हर्मेंटान आमच्या वेळार आसतलें, केन्नाय आसतलें. डॉक्टर मार्गान हाडिल्लो का मार्गान. डॉक्टर पाश्रीचा रे. He was an authority on traffic. He has controlled this Bombay at that time. And ताणे एक 3 दीस रावन, or I don't know, might be government also have worked in association with Mark. पूण ताजो एक रिपोर्ट दिल्लो आसा तेन्ना आनी तातूंत ताणें तो बरो स्टडी करून दिल्लो. फॉर एक्झाम्पल हांव सांगता, ताजे रिपोर्टा नंतर कोलवा वता पळय त्या रस्त्याचेर आमी ते हें रावंड अबावट केलें. ताणें सांगलें पयलीं स्ट्रेट येताले ते, कोण डायरेक्ट येता तांकां रावंड अबावट कर, दोनी सायडीनी रावंड अबावट केलें. ट्राफीक थंय इज जावपाक लागलो. डायरेक्ट कोलये वचपी डायरेक्ट लेफ्टान वता, आमी फोंडेच्यान येतात, अशे पद्दतीचे खूब ताणें सजेस्ट केलें. एक 2-3 आमी इम्प्लिमेंट केली त्या वेळाचेर. म्हणजे आतां वील गव्हर्मेंट गो थ्रू देट, फायंड आउट PWD कडेन किंवा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट कडेन कोणा कडेन इवन पुलीस मायट बी, आनी तातूंतली कितें सजेशन बरी आसा ती इम्प्लिमेंट तरी करात. स्पीकर सर, हॉनरेबल MLA जो सांगला पळय न्ही तो रिपोर्ट आमी कन्सिडर करता. तांची बरी सजेशन्स आहा ती सगळी आमी इम्प्लिमेंट करपाची तयारी आहा. स्पीकर सर, गायडलायन लेड डावन बाय द सुप्रीम कोर्ट कमिटी ऑन द रोड सेफ्टी ही बी आमी स्ट्रिक्टली
आमी फॉलो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ताच्या व्यतिरिक्त वेगवेगळे रोड सेफ्टी एड्युकेशनच्या बाबतींत, रोड सेफ्टी पेट्रोलिंगच्या बाबतींत, एनफोर्समेंट, हे सगळे इवन तेंच्यांनी रोड बँकिंग, आतां तर आमी रोड बँकिंगची फाटल्या दिसांनी सगळ्या PWDच्या इंजिनियरांक आमी एक ट्रेनिंग घेतलेली. रोड बँकिंग कशा पद्दतीन मेंटेन करचें तर ती टायम टू टायम आमी ह्यो सगळ्यो गजाली करीत आसा. म्हणल्यार म्हाका दिसता की जबाबदार सिटीजन ह्या अर्थी तेंच्यांनी जर लोकांनी बी काळजी जर घेतली आसत जाल्यार खुबशे एक्सिडंट जे आसा हे कमी जावपाक शकता. स्पीकर सर. श्री चंद्रकांत शेट्टी. स्पीकर सर, हांगा उत्तरान दितना एक्सिडंट कमी जावच्या खातीर थोडे प्रपोजल धाडला सिवीक्स बॉडी. खंयचे खंयचे सिवीक बॉडी कितले प्रपोजल धाडला आनी तांकां कितलो टायम फ्रेम दिला की हे इम्प्रुवमेंट करपाच्या खातीर? हो कितें डेटा आसा काय? सिवीक बॉडी एक दिला, एक तुका हे दिला, एक पॉइंटर आसा. वेरियस प्रपोजल फॉर रोड इम्प्रुवमेंट हॅज सेंट टू कन्सर्न सिवीक बॉडी. स्पीकर सर, आमी टायम टू टायम अशी जी आमची मिटींग जाली काय ना, म्हणजे फाटल्या मिटिंगेच्या उपरांत प्रत्येक सिवीक बॉडीक जे आसा पळय न्हू, ह्या सगळ्या आमी टायम टू टायम धाडला. तो आनी फक्त तांच्या कडल्यान अजून रिपोर्ट आमी परत घेवना की कितले इम्प्लिमेंट जाले त्यो. हांव सांगता आनी तांच्या कडल्यान त्यो घेवपाकूय लायता. बट बरेचशे जाण परत एकदां त्या सरकाराचेरूच डंप करता, सरकारानूच करचें म्हणून. बट ती मेजर पार्ट त्या हांवें म्हटलें की आमचे PWD ट्राफीक आनी ट्रान्सपोर्ट ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन करता. बट त्यांची जबाबदारी आसा ती सगळ्यांनी करपाची. त्या खातीर एक जॉयंटली सगळ्यांनी मेळून करपाक जाय. बट हांव तोय रिपोर्ट घेता आनी स्ट्रिक्टली तांकांय ते फॉलो करपाक लायता. श्री अलेक्स सिगेरा. श्री अलेक्स सिगेरा. Speaker sir, I have a suggestion to the Honorable Chief Minister. There are spots where our youth sit down and drink every night. And I'm sure these spots, the alcoholic drinks, I'm sure these spots are known to the police. I think bulk of our accidents are a consequence to alcohol, consumption of drugs. If patrolling could be done in these spots, I'm sure your figures of accidents will fall down drastically. I have seen in my own constituency, there are so many places, especially we have waiters who go around serving for weddings. At the weddings, I assume they pinch bottles and come to places and sit down and drink after they finish their duty. If the police force could be activated to raid those places, I'm sure the figure will come down. स्पीकर सर, तांच्यांनी सांगला तो विषय ड्रंक अँड ड्रायव्ह हे कंप्लिटली स्टॉप जावपाक जाय. ताच्या खातीर आमचो पुलीस एनफोर्समेंट फाटले फावटी अल्कोमिटर घेवन जो आसा पळय न्ही, प्रत्येकाक चॅकूय करतालो. तेन्ना बरेचशे म्हणजे रातचे 9 उपरांत तर वेगवेगळ्या स्पॉटाचेर अल्कोमिटर घेवनूच रावताले की तेच्या तोंडान घातलो काय ताका फायन करून तेजी गाडी सीज करताले. स्पीकर सर, अशे जे स्पॉट आसा आमी फुल्ली आमचे डिपार्टमेंट करतात. बट परत एकदां अशे स्पॉट आयडेंटिफाय करून ताजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक सुरू करपाक लायता. स्पीकर सर. Venju Vegas. Speaker sir, we have to look at this at a human angle. कित्याक आज म्हाका दिसता if we do a root analysis which we were trying to work on, accident भरपूर जाता. I think we need to find a way how we will have to find the PWD contractors in specific. कित्याक एक म्हयन्या भितर it is so much of damaging to the road, and when these roads get damaged, there is एक तो accident which we can see पडले जाल्यार, but there are so many internal accidents, back problem आसता, pregnant women आसता who are traveling. So I think accident पडलो म्हणटरी तो दिसती पडटा, but there is accidents which is happening to the human body which cannot be seen. And the root cause चोयल जाल्यार it is always not reckless driving, it is always not दोग जाणां आन मारपाक. There is a big major role of bad roads, and it is not the government's fault as such, because tender pass jata sagle jata, but that quality it is his. So I think we need to find a way. Accidents can be reduced also if we implement something that the contractors will be fined, and then you will find good quality roads which will avoid major of the accidents also happening. स्पीकर सर, आमचे PWD डिपार्टमेंट इंजिनियर्स सगळे रोड जे आसा पळय न्ही आतां 100% मॉनिटर करता. आणि अशा पद्दतीचे बॅड रोड्स खंयसरूच जावचे न्हू म्हणून आमी म्हटलें की बँकिंग ऑफ रोड हाजेर आमी स्पेशली ट्रेनिंगूय कंडक्ट केल्या इंजिनियरा खातीर की एक्चुअली बँकिंग ऑफ रोड जर सारको नासत जाल्यार तो वलताक गाडी परतून पडप अशा पद्दतीचे एक्सिडंट जाता. बट स्पीकर सर, आमी पळयता की तुमच्या काणकोण फाटल्या दिसांनी जो एक्सिडंट जालो की आपलो मिडियन क्रॉस करून गाडी तेवटेन पडली. म्हणजे लोक रस्तो बरो आसा जाल्यार कितली स्पीड वाडयता हें तुमी पळयल्लें आसा. म्हणून म्हणटा की लोकांनी बी स्पिडीचेर थोडो कंट्रोल दवरपाक जाय. Elton Costa. स्पीकर सर,
जायते वर्स पयलीं म्हाका सदां देन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाय फातिमा दिसा आसतना गोंय सिंगापूर करपा आसलें. आतां सिंगापूर कांय जालें ना तें ना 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 दोये युनिफॉर्म आवलें ट्रॅफिकाली. सिंगापूर कांय जालें ना. तेजे मुखार जातलें जाल्यार चोया. स्पिकर सर हांव कित्याक म्हणटा जेन्ना आमी भायल गांव वयता आनी जेन्ना पयलीं म्हणलें सिंगापूर कोता म्हूण भायल गांव वयताना आमकां एक फियर आसता. आमी लायसन्स नासतना बाबा दुसरे कंट्रीन गाडी चलोवपाक शकनाय. रेडार आहाय, कॅमेराज आहाय. आज म्हगे एलेक्यू येयलो क्वेश्चन मागलो तेन्ना म्हाका केपें मतदारसंघ कॅमेरा आहाय. एक म्हाका आन्सर मेळ्ळा एकलोच कॅमेरा चलना म्हूण. आतां न्यू ब्रिजीर कॅमेरा गायल्ले म्हूण सांगला. म्हाका दिसना आजून चलताय म्हणटा फाटीं बंद पळय हूंय. सो आमकां ती फियर म्हणटी गोंयकारां ना. आमी आतां सोरपियन चलयत म्हणटाय सोऱ्या लायसन्स आमी दिताय. तरी इम्प्लिमेंटरी स्ट्रीक केलें जाल्यार इम्प्लिमेंट केल्यार इम्प्लिमेंटेशन ना. कॅमेरा घाताय सिंगापूर कोता म्हणत ना. म्हगे प्रश्न कितें जे जे तुमी स्किम्स आहाय त्यो इम्प्लिमेंट जो फॉर एक्सिडंट जायना जावपाक कोताय तेच इम्प्लिमेंट जायना मुखार वचना. आतां ते ब्लॅक स्पॉट्स जाय. आतां प्रश्न कितें म्हगे प्रश्न हें आसा जे हायवे जे आतां आमगे हिंगा हूंय बाळ्ळी पयलीं आमगेल्या न्याय बांदार एवरी नाव एन देन थिंग एक्सिडंट जाताय टर्न आहा ते थिंगा कितें ना ना गव्हर्मेंटान कितें जे रोड्सांचे बीन कितें तुमी एक्शन कितें घेताय टू वायडन दोज प्लेसीस वेर एवरी नाव एन देन एक्सिडंट्स आर टेकिंग प्लेस. PW वायडिंगाचे PW ना ना बिकॉज ऑफ एक्सिडंट्स आम आस्किंग. आमकां गोंयचे सिंगापूर करपाची गरज ना. गोंय जे आहा पळय न्ही रे हें गोंय आजून खूब बरें करूं. सरकारांनी म्हणलें सिंगापूर कोत म्हूण युनिफॉर्म वलें तें सांगता हांव दयेली सिंगापूर जालें ना. स्पिकर सर आमकां त्या खातीर गोंय इटसेल्फ इज अ ब्रँड ऑल ओवर द वर्ल्ड. That is not, I have not said that. Only that time that government had said. I'm not saying that. And I don't want to make also. But those laws have to be implemented in Goa. आमी आतां एके वाटेंतल्यान ते ट्राफीक सेल बंद कर म्हणटा परत तो सांगता लॉ एनफोर्समेंट करपाक जाय म्हणून. म्हाका हेंच कळना कितें हें कन्फ्युजन आसा. स्पिकर सर आमकां जर लॉ एनफोर्समेंट करतले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्यो सगळ्यो एनफोर्समेंट आमच्यो ऑथॉरिटी ज्यो आसा पळय न्ही हांकां आमी फूल परत तो कोण तरी पयर विधानसभेन उलयलो की अमके तालाव दिता तमके तालाव दिता. स्पिकर सर आतां रुल्स वायलेशन केले आसत जाल्यार ताका तालाव दितलेच न्ही. तितून हांव तरी वचना. तेणी जे आतां स्पेसिफीक सांगलां इट इज रिलेटेड टू आवर PWD मिनिस्टर म्हणल्यार हांवूच ताका सांगता ताजे खंयचे रस्ते जे वळता वायडनींग करपाक जाय पळय न्ही ताज्यो NOCs ज्यो लँड ओनरांच्यो NOCs जर आसत तूं हाडून दी हांव ताका करपाक लायता. ते वायडनींग हायवे 40 मिटर ऑलरेडी एक्वायर्ड आहा. स्पेसिफिकली सांग खंयचो रस्तो आसा स्पेसिफिकली सांग. I have one suggestion. Yesterday during demands, transportaच्या demand timear, we spoke about these accidents that are happening in the state. And almost 538 fatal accidents have happened. The figure that you have is 270 plus 170. What the transport minister said yesterday, that the black spot hai, and the accident prone zone hai, he has shared that to the PWD ministry. I believe this is a very serious issue. Pratyek disak ek goinkar amgelo mota. So you kindly look into it. Possibly the next session you can come out with these accident prone zones and black spots in coordination with both transport ministry and PWD. सर आमी पळयता की प्रत्येक दिसाक एक एक्सिडंट जाता हें आमी मान्य करता. बट हो एक्सिडंट जावंक जायना म्हणून जो डेटा शेअर जाला तेजेर आमी वर्किंग सुरवात आसा. आमचे PWD डिपार्टमेंटूय तेजेर वर्किंग करीत आसा. जो ब्लॅक स्पॉट आमकां आयडेंटिफाय जाता एक्सिडंट प्रो झोन म्हणून तो कशा पद्दतीन तेजेर ओवरकम करप हे आमचे ट्राफीक आनी PWD डिपार्टमेंट तेजेर वर्किंग करीत आसा. स्पिकर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 5 श्री विजय सरदेसाई कार्लोस फेरेरा. Speaker sir, I may be permitted to ask star LQ 5A. 5A. 5 official language. Yes, Speaker sir, answer as per computer sheet. स्पिकर सर हो प्रश्न हा कोंकणीचो. आतां आमी ताका 5 सब क्वेश्चन विचारल्या म्हळ्यार कोंकणी ऑफिशियल गॅझेटीन केन्ना येतली, त्यो सोशल मिडिया हँडलांनी केन्ना येतले, गोवा ऑनलायनान केन्ना येतले, ऑफिशियल SMSान केन्ना येतले, वेदर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आनी ऑटोनॉमस बॉडीज कोंकणी वापरता म्हणून तुमी ऑडिट केला काय कितें. सगळे हाका स्पिकर सर आन्सर मेळ्ळा नो आनी नेसेसरी इन्स्ट्रक्शन्स वील बी इश्यूड. हाजेर कितें दिसता स्पिकर सर? मुख्यमंत्र्यान एकदां म्हाका काडटकर एक स्टेटमेंट काडिल्लो की आमचो आतां खरें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. तर कसलें गोंयकारपण हें कोंकणीच्या विरुद्ध? सो स्पिकर सर हांव मागतां की आनी एक मुख्यमंत्र्यान उत्तर दितना विसरला तो की ताजो प्रिंटींग मिनिस्टर हो रोहन खंवटो हाणें एक स्टेटमेंट काडिल्लो 24
फेब्रुवारी 2023 कितें म्हणटा तो की ऑफिशियल गॅझेट आतां कोंकणीन येतलें म्हणून हें 25 तारखेक हेराल्डाचेर आयलां 25 तारखेर ताणें परतें काडलां हें 26 तारखेक टायम्स ऑफ इंडियाचेर आयलां की कोंकणी वर्जन ऑफ गॅझेट बाय द एंड ऑफ द नेक्स्ट फायनान्शियल इयर म्हणून स्पीकर सर हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्री विसरलो सो हांव आतां ताका स्पेसिफीक प्रश्न विचारता डेट ऑफ लॉन्च ऑफ कोंकणी वर्जन ऑफ गॅझेट केन्ना आसतलें रोल ताजो ऑफिशियल लँग्वेजीचो आसतलो काय प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचो आसतलो कोणाचो आसतलो तें सांग स्पीकर सर हातूंत खुबश्यो डिफिकल्टीज आसा एक म्हणजे आमकां जे सारके ट्रान्सलेटर जे जाय पळय न्ही ते ट्रान्सलेटर अजुनूय बी आमकां मेळना हांव मान्य करता स्पीकर सर ताच्या खातीर म्हणजे आमी तो मागीर म्हणजे इट इज एन ऑटो ट्रान्सलेशन जर जायत जाल्यार तितून खूब मोठ्यो मिस्टेकी ज्यो आसा पळय न्ही ऑटो ट्रान्सलेशनान आसा त्या खातीर म्हणजे आमी एक्चुली तेजी सुरवातूय केल्ली सोशल मिडियाचेर प्लॅटफॉर्म वापरपा खातीर आनी स्पीकर सर हांव म्हाज्या म्हणजे खुद्द सोशल मिडियाचेर आमी एकदां घातलें की कोंकणींतल्यान आनी तेजे वाचतल्याक तें इंग्लीश दिसता म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आमी जरी म्हटलें की इट इज एन बरो मरे इतकें जरी म्हटलें जाल्यार गूड डॅड हे तेजें ट्रान्सलेट जावन इंग्लीश वाचतलें म्हणजे हांव कोंकणींतल्यान बरयतलो फुडल्या वाचतल्याक तें इंग्लीश ट्रान्सलेशन येतलें बरो मरे हे गूड डॅड अशें ताका इंग्लिशींतल्यान तें ह्युमन एंगल आसूंक जाय तूं जर थंय ती फक्त हातून गेलो तें जावचें ना तूं यू हॅव टू एम्प्लॉय पीपल न्ही कोंकणी उलय कोंकणी बरय कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हणिल्लें तेन्ना तूं नाशिल्लो तें कोंकणी एज्युकेशनान स्पीकर सर आसूंक जाय तें कोंकणी उलय कोंकणी बरय आमच्या ऑफिशियल हितूर गॅझेटान आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीच्या वतीन आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या ना तें ऑफिशियल लँग्वेज आसूंक जाय तातूंत नाल्यार पोर्टफोलियो कितें ताका दी तो पोर्टफोलियो ताका आनी एक एक्स्ट्रा दी खूब आहा तो बरो करता काम ताका जाय आसतलो आनी एक पोर्टफोलियो स्पीकर सर आनी एक गॅरे पोर्टफोलियो आमी आमच्या ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन हे सगळे ट्रान्सलेटर घेवप सुरवात करता थंयसर आमी आमच्या त्या डिपार्टमेंटान प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंटान ते घेतल्या हांगासरल्यानूय आमी स्पीकर सर सुरवात डेट दी केन्नाच्यान अशी सुरवात जातली केन्नाच्यान सुरवात जातली ताणें सांगलां एंड ऑफ फायनान्शियल इयर म्हणून गॅझेट चालू जालें स्पीकर सर अरे बाबा आयक रे हांव मागता ऑडिट गॅझेट जालें म्हणून सगळें स्वर्ग देंवलें ना तुवें हो स्टेटमेंट काडला तो मुखेलमंत्र्याक खबर नाशिल्लो नाजाल्यार तो नो म्हणून आन्सर दिनासलो स्पीकर सर हो आतां म्हाका शिकयता आतां हांव शिकून आयला मरे कशें तुमकां धरप तें स्पीकर सर पॉयंट असो आहा की कोऑर्डिनेशन ना तूं एक ऑडिट कर बिटवीन डिपार्टमेंट्स तुवें आतां टायमपास केला आतां हे टायमपास करूंक ना टायमपास एक्सिडेंटाचेर बरो केला आयल्या हांगासर कोंकणीच्या विरोधान आहा असो दिसता सरकार म्हाका स्पीकर सर तेका थोड्याशा भासोवपाची संवय जाल्ली आसता उदळ हांवें म्हटलां तशें आपुणूच कळना स्पीकर सर ना कितले क्वेश्चन जाले सब क्वेश्चन गेले प्रश्नाक स्पीकर सर आमी तेकाच लागून तर कोंकणी विश्व संमेलन आमी गोंयांत ऑर्गनायजूय करता आनी आमचें ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट हे खूब एक्टिवली काम करपाक लागला कोंकणी अकादमीक आतां आमी नवीन जागेर स्थलांतरीत केला आनी त्या इन फ्युचर कोंकणी म्हणजे भाशा भवन बांदपाची आमची तयारी आसा प्रश्नकाल सोंपता 0 ओवर श्री वेन्झी वेगस Fear and anxiety in the minds of Goans and people of Peda Benaulim in specific due to huge potholes and road damage on the Kharaban to Toleban road which was abandoned by the contractor Soza and also substandard work carried out by the same contractor which is seen all over now for which he should be held accountable. This abandoned road was also not taken up by the PWD department even after advising them several times. And today this road is become a death trap to the people riding on that road, with also huge portion of the road getting damaged at the Minino service station. The entire road needs to be patched up as soon as possible before we lose any lives, and similar huge potholes have developed in between the Benaulim petrol pump and Nash Garden near the speed breaker, where we had an accident a few days back on the 30th of July, PM hours. Immediate cold mix or appropriate solution to be taken up to avoid any accidents during the remaining monsoon period.
Fear and anxiety in the mind of people of village Lamgaon and Madlawada Mulgaon due to rising water level in the mining pits and non-pumping of this water might cause threat and cause calamities including public life residing around that area. श्री विजय सरदेसाई. मायन्स डिपार्टमेंटाक चॅक करपाक लायता. Spear sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa regarding frequent supply of infested rice through the public distribution system. I call upon the minister to act against officials and suppliers who are involved in this supply of infested rice to consumers. Speaker sir, हो पेपर आयचो पेपर हो आणि 25 तारखेक जेन्ना आमी एक्शन मागताले तेन्ना मंत्री कसोच तयार नाशिल्लो एक्शन घेवपाक. इन्क्वायरी चालू आहा, इन्क्वायरी चालू आहा. ही आज हेडलायन हेराल्डाची आनी ते कितें म्हणटात की हो जो किडे पडिल्लो रायस जो दिला तो न्ही आता ते रेशन कार्ड तांकां तांचेर दबाव आहा म्हणटा स्पीकर सर. स्पीकर सर एक टायम आशिल्लो रवी नायकाक सगळे गुंड भिताले, ऑफिसरूय भिना. कितें हांगा संकल्प बामणकर घे मरे एक्शन तांचेर. हे पळय मरे हो पेपर मरे हो आयचो. श्री संकल्प बामणकर. जुनी घेवन बसला ना रे आयचो पेपर मरे हो. पेपर आयचो बातमी जुनी कितें लागल. स्पीकर सर हाजेर इन्क्वायरी जावची. चीफ मिनिस्टर इन्क्वायरी करची. हो पेपर जुनी न्यूज हाडल्या म्हणटा. विजय सरदेसाई. विजय स्पीकर सर हो सिरियस इशू. नाव सांगता सिरियस इशू हो. स्पीकर सर आमकां 1131 हे आसा पती जे आमकां सालसती मेळ्ळे. 40 बॅग सांगे आनी 17 बॅग मेळ्ळे. हे फोर्टिफायड रायस जे मिक्स करून हाडले ते पयलीं नाशिल्ले. आतां सगळें विटामीन बी जाल्ल्या कारणान ताका मातशें कितें हें जालें. कितें म्हणटा तें मेगट तें जालें. पूण तें आमी तांकां रोखडें तांकां आमी परती सगळ्या लोकांक दिले. इवन आमच्या बेंजी काडलेले दिसा ते तांकां सगळ्यांक परते नांवां हाडल्या परती दिले. लोकांची नांवां हाडल्या जे म्हणटा आमचे प्रेशर आहा म्हणून. ना रे दिले. सीएम हे हाजेर इन्क्वायरी कर म्हणटा. कितें सोंपता प्रेशर कोणाचेर ना रे. तूं आसता तयार प्रेशर पेपर मरो न्यूज पेपर. विजय सरदेसाई. लोक वाचता उगी हाडून घेता. विजय सरदेसाई. माननीय मंत्री. आयचो पेपर माननीय मंत्री. पयलूची रे बातमी पयलूची रे तेची खबर आसा. माननीय मंत्री. स्पीकर सर हे पत्ती गरीब लोकांचे अरे तांकां गरीब लोकांचे बसून घे. विजय सरदेसाई. स्पीकर बेंजी वेगस बसून घे. बसता 0 वरां दोन उठ्ठा मागीर व्हेरीफाय करपा लायता. सर जे आसा हे आसा आमी तांकां जेंकां लागलेली हे आसा पळय फोर्टिफायड रायस ते मातशें हे जाल्ले लागले तांकां आमी परते दिले. सगळे तिनी कडेन दिले. आमचे सालसेत सांगे आनी मोरमुगांव. हो पेपर वाचलो हो आयचो हांव पयलूची म्हणजे तांकां आमी सांगला पयलू. अरे मंत्री. परते जावन मंत्री. परते जाला. स्पीकर सर माननीय मंत्री. नाका हांव पळयता. स्पीकर सर कितें आसा जाय एकादें जावं शकता एकादें कितें नवें. संकल्प बामणकर. स्पीकर सर संकल्प बामणकर. हे भुरग्यां विटामिना खातीर ते फोर्टिफायड रायस भुरग्यां विटामीन बरें उरची म्हणून गरीब लोकांक काय पळयना. संकल्प बामणकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people residing in the buildings belonging to Goa Housing Board at Baina in Murmagaon constituency. As the entire building blocks are in a dilapidated condition and have become unsafe. There are about 32 flats which are fully occupied. The residents have been complaining to Goa Housing Board about the sorry state of this building. But till date, no action have been taken. Steps the government intend to take in this matter. Speaker sir, ह्यो 50 वर्साच्यो बिल्डिंग 50 वर्सां जावन गेली. हे टोटल 32 फ्लॅट आसा. टोटल दर एका फ्लॅटान 4 फॅमिली रावता. 1400 फॅमिली रावता सर. लोक रावता. खबर आसा. आणि वचून MD आणि चेअरमॅन आमच्या हाऊसिंग बोर्ड आसा तांकां मेळचें हो विशय डिस्कस केला. तांकां डेव्हलप करपाक मेळचो ना. हाऊसिंग बोर्डान डेव्हलप करपाचें. सर ओनरशिप तुमचे कडेन आसा हाऊसिंग बोर्डाकडे. ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिलेलें आसा सर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people
who have lost their land due to construction of NH 66 and who are promised allocation of plots. However, till date, the process of allocating these plots is not done. Also, these people do not receive the promised rent on time. As a result, they are facing a lot of hardships. Request the department to complete the allocation of these plots to concerned land loser at the earliest. Speaker sir, High Court order आसा तांकां 3 महिने rent दिवंक ना अजून पर्यंत तशेंच allocation 4 वर्सां हांगा साहेब हांगा allocation 4 वर्सां अजून पर्यंत दिल्ली ना. Speaker sir, बेगांचे बेगीन दिवचे. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Gokuldam villagers as the renovation work of Durga Devi Sports Club in VP Barseng Khadde remains incomplete for the past 3 years. Despite being fund allotted through Zilla Panchayat Members Fund, what steps does the government intend to take to address this issue? Speaker sir, 4 वर्ष जाली 3 वर्ष जाली आता incomplete आ मातशें check करपा लाय. Sri Cruz Silva. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of citizens of Goa. As per National Crime Record Bureau, as more than 13.13 lakh girls and women went missing in the country in 3 years between 2019 and 2021, out of which 79 girls and 1,471 women went missing from Goa. I urge upon government to take appropriate safety steps to protect the girls and women. Calling attention, Sri Krishna Sarkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people traveling from Panjim to Ponda on the safety of the 400-year-old Raibandra Causeway, also known as Ponte de Linares, connecting Panjim to Old Goa via the village of Raibandar, initially built to carry horse-drawn carriages and has since stood the test of time and is being used by all kinds of traffic, including buses. In November 2021, half meter of this section of this causeway had sunk, which was later repaired. The following year, in the year August 2022, one lane of the causeway was shut down after the base of the archway was seen to have been corroded. The step the government has taken in this matter. Speaker sir, was a rasta asa. BW Minister. Speaker sir, was a rasta asa. Speaker sir, the Pond de Linares is 3.2 kilometers long causeway connecting Raibandar to the main city of Panjim. It runs along the floodplains of the Mandovi River and is surrounded by various salt pans. There are ducts which act as tide controls. It was built in the year 1633-34 and is often said to have been the longest in the world of 3.2 kilometers when it was completed in 1634. The original structure of the bridge was built on alluvial soil and stabilized with the trunk of a tree called benth, locally known as zambo. Laterite stones were used in the construction of the bridge superstructure. It was built to handle the load of horse-drawn carriages of its time, but has handled the load of heavy motor vehicles since then. The causeway is supported by 3 arches on the eastern side, while 38 arches supported on the western side. On June 22, 1634, the bridge as well as the surrounding land was handed over to municipal chamber in the city for its maintenance and upkeep. In 1980s, since a lot of soil erosion was being seen, planting of mangrove trees on the southern bank of the river was undertaken by the Forest Department to prevent erosion of the bridge. The bridge has been damaged due to continuous tidal motion in 2011 and 2014. To prevent it from further damage, construction of a protective wall was initiated by the Goa Public Works Department. In order to prevent further damage, the Public Works Department diverted the movement of heavy vehicles from Panjim to Old Goa. Speed restrictions were also imposed to slow down vehicles. Over the decades, however, the passage under the 40 archways have been blocked due to siltation. A large mud flaps was created along the river front, and this clay deposit is advancing further into the river. A close look into the base of the walls on either side indicates the roots of the mangroves are interfering and have penetrated the base and consequently the foundation of the causeway. This is probably one of the reasons why the roadway is becoming weak and appearing to be collapsing or sinking. At a particular place, dense mangroves have entirely engulfed the entire bridge over a stretch of 460 meters. However, in spite of the above observation, there is structurally no much
distress notice on the causeway and if it is safe for light motor vehicles and light commercial vehicles. The segment of bridge showing distress has been closed and the traffic is diverted on the alternate bridge culvert constructed by PWD and the traffic is moving safely. Although there is no need to have any fears or anxiety about the safety of the bridge, the fact is that this bridge needs repairs and earlier it is done, the better it is. I have directed my department to have periodical structural review of the said bridge, and if there is a slight doubt of its structural stability, the bridge shall be further closed for commercial vehicles as well as local buses. The bridge being a heritage bridge, a proper and scientific approach ought to be taken involving renowned experts to decide on the methodology to be adopted in the restoration, so that no trial and error methods are adopted. I wish to inform this House that the Public Works Department will do all the necessary to ensure that the right steps are taken to restore the bridge back to its original glory, for which Goa will be proud of. Yes, Rajya Sarkar. स्पीकर सर, जशें आतां मंत्र्यान सांगलें, अजून थंय जरी आज हायवे थंय चालू जालो, पूण अजून ह्या लायट मोटर व्हेकलाक ताणें सांगलां की वचपाक कांय प्रॉब्लेम ना म्हूण, पूण अजून स्कुलाक वचपी भुरगीं ही सगळीं ताजे वयल्यान वतात, म्हणजे बसीस पसून तेवटेंतल्यान वतात, सो ताजेर कितें तुमी हें घेतलां काय कितें? स्पीकर सर, हांवें सांगलां आमी करता. एक्चुअली हो आमी विशय आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आमी बरयल्ले, कित्याक इट इज अ आर्कोलॉजिकल सायट आनी तेंच्या गायडन्स आमी म्हाका 2-3 पत्र आमचे PCN आमी बरयल्ले, पूण आजून तेजो रिस्पॉन्ड येवना. हांव असेंब्ली सेशन जावन हांव पर्सनली इंटरव्यून करता. इन केस ते जर ते आमकां कांय असिस्टंट दिना, हांव CMकूय इनवॉल्व करून ताका सांगतलो. पूण CM स्पीकर सर, एका 1632 आर्कोलॉजिकल इम्पॉर्टन्स आहा आनी ताका कशें दवरप आनी कशें कन्जर्व करून दवरप, हेका आमी बरे रिनाउंड आर्किटेक्ट घेवनूच ते आमी फुडें वयतले स्पीकर सर. आनी हेजे खातीर जे गोश्टी आमचे ऑनरेबल MLAन सांगता हेजेर आमी लक्ष घालून जे भुरग्यांक त्रास जाता आनी कितें जाता तेजेर लक्ष घालया सर. Calling attention, Sri Michael Lobo. Speaker sir, just one. I think your calling attention was first, and then was Raji Sarkar. Yes. He asked for a postponement. You asked for time. Speaker sir, I like to call the attention of the Minister for Waste Management to the following: fear and anxiety in the minds of the people of Kalangut constituency, Saligaon constituency in particular, and North Goa in general, regarding the garbage trucks carrying garbage plying from Sonsado in Margaon, South Goa, to the solid waste management facility at Kalangut, Saligaon, which may cause health hazards to the citizens. The steps the government has taken in this regard. Minister. At this stage, we have sent for assent. Speaker sir, I'll be replying to the calling attention notice tabled by Honorable Member Mr. Michael Lobo tomorrow. So, yes, okay. Yes, he is still member in Okay. charge. So now is the government. पुढे वचूया आमी वर्ष 2022-23-24 खातीर सकयल दिल्ल्या अडचण अजून मागण्यांक भासाभास करपाक मागणी करता. 90 दीस. आता आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. So you will be withdrawn. विकास स्रोत मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 71-74 सभागृहात मांडच्यो. On the recommendation of the Governor, I beg to move demand number 71 and 74 listed for today to the vote of the House. Yes, वळेरी क्रमांक 9 अ, ब, क, ड आणि ई दिल्ल्या संबंधित मागण्या संदर्भात श्री विरोधी पक्ष नेते युरिया आलेमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर आणि कार्लोस फेरेरा आणि आपल्यो कपास सुचोवणी मांडच्यो. So I move cut motions to the demands listed for today as per list number 9. Yes, next. Yes. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as list number 8D. Yes. So I move cut motions to demands listed for today as per list number 8E. Silva. I move cut motion to demands listed for today as per list number 9C. कपात सुचोवण्यो सभामुखा समोर आसात. विरोधी पक्ष नेते आज एक आमी लक्षात दवरात की
मंत्री आसात न्ही मुख्यमंत्री एक लक्षात दवरात काल आमी 10:30 पर्यंत जाली आज आमी पयलीं आमी BSC कमिटीक ठरयलें 1 hour 45 minutes ऑपोजिशन सायड्स ते स्ट्रिक्ट आमी ऑपोजिशन आमी 1 hour 45 minutes स्ट्रिक्ट रावपाक जाय तशेंच हांव माननीय मंत्री सगळ्यांक विचार एक मिनट तुम्ही एकलो ऑदो उलयले रुलिंगान येस PWD मिनिस्टर मुख्यमंत्री लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर आज तुम्ही आमच्या रुलींग सायडीक सुद्दां कितलें उलोवपाक जाय तें तुमी रेस्ट्रिक्ट करचें पडटा तुमकां उलयता तेजे वयर उलोवचें ना सो आमचो 1.5 वरां भितर जातलें स्पीकर तें ठरयात आमी 1.5 वर्स 5 मिनटां न्ही सगळे 5 मिनटां एक टॅक्स 5 मिनटां आणि तुमी रेस्ट्रिक्ट 1 hour 45 मिनिट्साचेर रावपाक जाय Otherwise, there is no meaning in talking. By the time we start, 5 minutes are over, Speaker sir. कोणे कितले उलोवपाचें ठरया न्ही तुमी स्पीकर सर सांगला न्ही ऑलरेडी तेका मे बी आले स्पीकराक 7 मिनटां उलोवपाचें उलोव सर बाकीचे 5 मिनटांन उलयतले जस्ट श्री कार्लो सरेरा Honorable Speaker, I rise to support my cut motion and oppose the demand. Generally, I would say that the Honorable Minister for WRD is doing a very commendable job, and ordinarily we don't have any complaints because he has been proactive and he sogle kam kotta with a positive attention. So I want to thank him for his genuine concern to help us and the community from time to time. Now, only one thing which now certain areas of concern which I have, the Kada Monek Kaido Asa. Under that Command Area Irrigation Act, Command Area Development Act 1997, there is a command area to be specified by notification by the board. आणि मागे command area एक scheme करतात. Once the scheme is notified, everything has to be notified in the Gazette. Then you cannot do any development in those areas because those are protected areas. Despite the act having been passed in 1997, I don't think much has been done to protect Kada areas, and the government itself has been lethargic on protecting these areas where they are being encroached by settlements and thus derailing the very purpose for which all these irrigation canals are being made. So I request the Honorable Minister to take note of these things and to make sure that Kada Kaido Aldato full effect diupacho and remove all these encroachments which are obstructing the smooth flow of water. Also, the canals are having leakages in many places. And those leakages are not letting water flow. They are flooding the fields in various places and destroying the crop. I would require not only inspection and proposals to be made, but work be carried out and executed with speed. And this way we'll be able to have an organized work for the benefit of the farming community. The second thing is repairs and renovation of bands. Amche band asat, which Honorable Minister has taken up. The Ata Fonde tenants, Kazan, Kalizor, the Moirache band, that file is pending. I would request that to be done because those farmers, they shetkar fare, tenk umed asa, nale ten ek party shet totally pidar zale magi ten kain kosnat. Ponole band pasun aha. They estimate sogle kelo hat, and I think it's waiting for financial approval. So I request that this Ponole band also, because otherwise sogle shet buttat, the moment paus pottenna magi sogle kaba jatat, kain koru zaina. Koima wado, tu ailo tinga, the repairs of agricultural wells and desilting of ponds. Kain kel na tejer, department has to take action, ki te shatkar pasun te rawtat. Pomburpa pasun tu imporoyle te, the work at Pomburpa, te patyar tinga, te retaining wall asato, and improvement of the band
at Pomburpa, which has to be undertaken, I would request that these work to be expedited. Honorable Minister has already आमकां सांगला ते तार ब्रिजी कडेन ते हें आसा म्हण तें डिसिल्टिंग करपा आसा. I would request, you have already made a statement, I won't go into the details and waste time on it. But since the proposal is already gone for financial approval, I would request that be done, because once you remove the water hyacinth, at least we will be able to have this. Otherwise, water hyacinth आहा तेन्ना उदक दुसरे शेतांक वयतात. It's overspilling and then it's going in the field. The moment you remove this, water will flow in the waterways. This is the basic things about Amge Asate. Other thing I want to ask is, I have a suggestion to make. Ami sodda ami muntat amche water table deontat. And in many places, utkachi tanki bantat for the purpose of conservation of groundwater. So why can the government not take up building of water tanks in villages? Because places where they suffer water shortages for irrigation purposes, also for drinking water, because ami kit kotat, ami nod use kotat, even for watering a garden. So it is important to have this so the water tables remain. So if the water tables remain, people can use these wells for the purpose of cultivation. The bandaras also need to be strengthened. And I would request the Honorable Minister, we have already spoken on detail on Made, but I would request that some statement be made on what further steps has the government taken on protecting the rights of Goa in respect of Made, especially given the circumstances that they are going on with the work, and how it will be detrimental to our state. There is one more issue which I have. I don't know whether this comes with you or the PWD, water tankers, because they are taking water tankers. There are water tankers, we can see them on the highway, I'm talking on the highway. They go without a number, kita ek registration number asta. And they are drawing waters from the wells. And then that means they are operating illegally. So I would request that something should be done. And also, along the canals, amje canal ahate, there are encroachments on the canals. So I would ask you to kindly look into this. One more thing, final thing which I want is rainwater harvesting. What is the government intending to do for rainwater harvesting? If there are some schemes which can be given for rainwater harvesting, I think we can charge the groundwater in individual plots so that it can benefit. And even when there are societies, when there are multi-complexes, I'm talking of these large complexes with many places, we talk of garbage facility, but no one talks about water charging for rainwater harvesting. So I think if this can be made compulsory, and so that people can preserve and conserve water and charge the groundwater, I think it will go a long way to solving our problems which we are having, and the state is always burdened with these kind of issues. I think that is all. Thank you. God bless you. Sri Alex Higuera. Speaker, sir, I rise to support the demands before this House and oppose the cut motions. At the outset, I would like to thank the Honourable Minister, his Chief Engineer, Mr. Badami, and his team for being proactive in my constituency and thus ensuring that this year, for a change, there was no flooding whatsoever. Thank you, Honourable Minister. Speaker, sir, Goa is facing a threat due to attempts by Karnataka to divert River Madai. I think all of us in this House have spoken in one voice, asking the government to ensure that this lifeline of ours is not diverted. While saying that,
I believe it is an eye-opener for us that whilst the government is striving to protect this river, in future, we could also have threats threatening us vis-a-vis supply of water. It is said that future wars will be fought because of water. Nostradamus had predicted this. Speaker sir, that is why I believe, yes, in India we will not have a war because we all belong to one nation. But we could have wars in courts, we could have wars in before those type of authorities to fight for water. And therefore, I believe in the hands of our minister, we have an able man who will take up cudgels for Goa and ensure that Madhe is not going to be diverted. Having said that, let us be alert and let us assume the worst and try to ensure that as much water we get, rainwater we get, is saved and protected for use of the state. Maybe through charging the groundwater sources, the aquifers, or blocking water so that we can use the water during the lean period. This is as far as water is concerned. I also believe that, knowing him, he should be proactive and come out with a good scheme to encourage us to go in for rain harvesting. Rain harvesting is good, but it also involves a lot of investment. So if he can come with a scheme to encourage citizens of this state to invest in rain harvesting, I think he would be doing service to humanity. Speaker sir, I would also like to request him to study whether he can return land that was acquired way back before I became an MLA, in the 80s, if I'm not mistaken, for the Selauli project, which at that time was to run through my constituency. I agree it was a blessing in disguise because the land that was acquired for this canal has been used by and large for construction of the National Highway 66. The PWD did not have to acquire fresh land. They've taken advantage of this land and they have constructed the highway. But there are small pockets. Trust me, this land belongs to small people, small families. So if he could study the prospects, yes, ensure that the government does not require the land, and if the government does not require the land, work out something to return the land to these people. I would also like to request him to ensure that he comes out with some scheme to subsidize construction of sluice gates. Speaker sir, due to high costs, I'm finishing 1 minute, 1 minute. Just सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाढवतो. Speaker sir, construction or repairs of sluice gates has become very costly. And therefore, if he can evolve a scheme, a system to ensure that he undertakes his works under WRD, I think that would be helpful to people. Coming to the cooperative sector, I have just one point. I have discussed with him, I have raised the issue with him. I don't know whether he'll be able to come out with a solution, but people in our areas have suffered due to the collapse of visionary cooperative society. In all humility, I would request him to see whether he can come out with a scheme. Don't give interest. You may not be able to give the entire principal amount to those people. But they are people who primarily come from the lower strata, lower income strata. So if you could come out with a scheme wherein maybe you reimburse them 5 lakh rupees or something like that, I think you would be doing great service to them.
थँक्यू स्पीकर. येस, सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करतो.